बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भो मोगाला बापा, हांव तुका हार दिता, तुका दिन वाजता. आयचे दिसा पासत हे वेळा पासत एक गोडे पासत तुवें आमकां आयज आनीक एक सोमोनाक तुवें आमकां एकठांय केल्ल्या पासत आमकां राखल्या पासत हांव तुका हार दिता, तुका हांव दिन वाजता वाकाणटा बापा. हे सगळे भाव भयणां पासत हांव तुका हार दिता बापा. तुका हार दिता, तूं आमचो इतलोय मोग कोत्ताय, कितली आमी पातकी जावन तूं आमचो जायतो मोग कोत्ताय म्हूण हे तुजे मोगा पासत हांव तुका हार दिता बापा. हांव तुका दिन वाजता, तुका हार दिता ब्रादर विन्संट आनी सिस्टर मारिया पासत आनी सगळे हांगा भाव भयणां एकठांय जाल्ल्यान ताचे पासत हांव तुका दिन वाजता. हे वेळार जे आमी हे उतर पवित्र उतर आयकतात ते आयकून आमी तुजे उतरा प्रमाणे चलूंक आमकां तुजो पवित्र आत्म्याचो आदार दी म्हूण मागता. हे मागणे हांव कोत्ता बापा जेजूचे नांवे आमेन. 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 प्रेज गॉड. आमेन. स्वर्गीच्या बापा, तुझ्या पुता जेजूच्या नावान तुवें आमकां अधिकार दिल्याय, त्याच अधिकारान आमी बांदून घालता सगळे वायट आत्मे जे आसात वाऱ्यांत, उज्यांत, उदकांत, जमनींत, जमनी पोंदाक आनी सगळे धर्तरेत. तूं आमचो रोचनार आनी आमचो दोनी आनी सगळे तुजे रोचने पासत आमी तुका आर्गां आनी मोहिमा दिता. मोगाल बापा, तुझ्या पुता जेजूच्या नावान आमी सैतानाच्या येवजणेक आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आड येता त्या ताचे नश्ट्या शक्तीक आमी बांदून घालता आनी तांचो द्वेष करता. जेजूचे पवित्र रगत जे कुर्सार आमच्या पासत वारोयले त्या अमोलीक रगतान आमकां आनी आमचे कुटुंबाक तूं राखताय. ह्या तुज्या मोगा पासत आनी सगळ्या दुस्मानाच्या फासांतली आमकां तुवें वाटायल्ल्या पासत आमी तुका आर्गां दिता. हे मागणे आमी करता जेजू तुझ्या पुताच्या नावी आमेन. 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 प्रेज गॉड. कोणागे टेस्टिमनी हाय? सिस्टर हांव पयलीं दिता टेस्टिमनी. हय, सांग बाबा सांग. जेजू कारगा. प्रेज गॉड. सो हांवें ते केलते फाटी तेज्या पयलीं सांगलेलें ते नेपाली ते बायले प्रेयर केलो म्हूण. हय. आनी थिंग तो मॅनेजर आहलोलो तो मुस्लीम तो. सो मागीर तो म्हाका म्हणटालो कितें केलें काय म्हणटा केसो मागणी केला ती रोखडी उबी जाली म्हणून. सो पयर कितें जालें 2 दीस फाटी तेगे तकली उसळपा लागली मॅनेजराक तो पाकिस्तानी आनी तेका साम जायती त्रास जाता तेका जायना तेगे आतां आमकां खबर ना न्हू तकली कित्या लागून उसळटा आनी तेगे तकल्यान कितें चलता आमकां खबर ना. तो म्हजे बरें येयलो आनी मातशें आपणा पासत प्रेयर करी थिंग लॉन्ड्री आनी सगलो लोक सगळे काम चलता. ओके आपणा मातशें प्रेयर करी. हांवें म्हणलें नो प्रॉब्लेम. थिंगा हें केलें मुगे काम थिंग दवरलें आनी थिंगा प्रेयर केलें तेजी मागणी केली तेजेर. सो हांवें मागीर चाल तेका कशें दिसता तो बरो दिसता. मागीर थोड्या वेळान परतून येयलो आनी मागीर सांगता आनी एक पाटी मातशें कर रे प्रेयर. सो तेका परतून केलें कित्याक चड एक्सप्लेन करपा येना. म्हणल्यार जेन्ना जेजू तो विश्वास तेका खबर आहा जेजूच्या नांवान तेका मागणी करता आनी जोरी तो मुसलमान सो तेका भावार्थ आहा. सो तेका लागून तो येयलो ना बेश्टो येयना आहलोलो. सो तेका मागणी केली. सो म्हाका हें जालें ना म्हणल्यार कितें चड जेजूगे सांगपा मेळना म्हणल्यार तरी पासून जेजूगे काम आहा तें केलें. तेका लागून मातशें हें जालें कित्याक तोच येयलो म्हजे बरें हांव कांय गेलो ना तेजे बरें. आनी हय आनी दुसरी म्हळ्यार आनी एक ओबिडियन्स न्हू. सो कितें सांगिल्लें देव तुगे करपाचें कितें तुगे आयकोना न्हू तुगे भावार्थ तुवें हें करपा जाय.
सो थिंग एकलो मनीस इंजिनियर तेगे पांय एक्सिडेंट जालोलो सो तो कुटीत कुटीत चलता. सो तेका आतां तेज बेश्टो गेलो ना पयलीं मागली तेजे पासत मागीर तेजे बरोबर तेगे गेलो थिंग भायल्यान आसलोलो भितर आसा हांव बेगीन वयता मातशें कामां. सो तेका हांवें वचोन विचारलें हांवें म्हणलें कितें प्रॉब्लेम आहा तुगे कुटींत. सो हांवें म्हणलें तुजे पासत मागो. तो हें कोता आपणा सिगरेट ओडटा आनी ओके खूंय मागतो काय हांवें म्हणलें तुका जाय थिंग जाल्यार हिंगा रस्त्यार बसता हांव मागणी कोता म्हणलें. हांवें मागीर ताणें आयकलां आनी लागलो चलो कांय उलयलो ना. सो तुका दिसता एके पाटी तूं पीस गा म्हूण तेजे बरोबर वचोन कित्याक केल्लेच केल्या भाशेन. मागीर आनी एक पाटी भितर मेळ्ळा आनी एक पाटी तेका म्हणलें हांवें म्हणलें तुका प्रेयर हांव खूंय कोता कित्याक जेजू हील करपा सोदता हांव न्हू. सो ताणें थँक्यू म्हणटा आनी तें हें केलें ना. सो एक पाटी तूं एप्रोच जाता तुका दिसता तूं पीस गा म्हूण फळां बरें वयता. अरे हो कित्याक आपणा बरें येता आनी तुका दिसता अरे कित्याक तूं ओबिडियन्स कावंट करता. सो तूं हें करना कित्याक देव सांगता तूं वचोन हें कर ओके. सो थिंग आनी एक पाटी आनी मागीर पयर येतना काल मिसा सांग थिंग एकली बायल आसलेली रस्त्यार बसोन ती हें घेवन आसलेली चलपाचें. सो ती बसोन हांवें ते पयलीं हांव चलोन गेलो म्हळ्यार म्हाका मागीर हें जालें तुवें कित्याक हें केलें ना. सो हांव पोत्तून येयलो मागीर टर्न मान पोत्तून येयलो हांवें मागीर ते विचारलें कितें प्रॉब्लेम आहा नी प्रॉब्लेम आहा. हांवें म्हणलें नी प्रॉब्लेम बी सांगिल्लें. सो हांवें म्हणलें प्रेयर करूं जीसस इज गोइंग टू हील यू म्हूण सांगिल्लें. तर ती सांगता जेजून हें आत पासून कांय केलें ना आनी आतां कितें कोता काय ही आय डोंट वॉन्ट हिम. थँक्यू. सो कांय करपा जायना न्हू जेन्ना तुका हें प्रेयर कितें सायड इफेक्ट ना तुका सिस्टर सारकें. तुका सायड इफेक्ट ना कांय प्रॉब्लेम ना. सो तूं दोतोरा बरोबर पासून गेली जाल्यार तुका कितें सांगता तें करपा पडटा. सो देवागे उतर कितें आयकपा जायना. चल लेट मी गिव अ ट्राय म्हूण तेंच्यान हें करपा न्हू एटलीस्ट सायड इफेक्ट सिस्टर आमकां भावार्थ आमकां एक्टिवेट करपा जाय न्हू. आपल्याला भावार्थ एक्टिवेट करपा जाय आनी दुसरें एप्रोच करपा पासून तूं कितलें आयकिल्लें म्हूण न्हू हांव मागत रावता मुगेलें अनबिलीफ पयलीं काड म्हूण कित्याक एक फावटी तुमचें सिट्युएशन अनबिलीफ आमगेलो हय इनक्रीज माय फेथ म्हूण कित्याक हांव बेश्टो आयकिल्लें म्हूण न्हू आनी दुसरी चोयलें म्हूण न्हू ती पूण हांवें मुगेलो अनबिलीफ आहा तो काडपा जाय. आनी एक सिस्टर थिंगा तुका सांगलेलें ते थिंग आहाय ते आमगे ते कोण पंजाबी जावं ते पाकिस्तानी जावं थिंग काम कोताय ते फकत गाडी मान उलयताय आनी गाडी म्हण शिकयलें आमगे गोंयकारान शिकयलें. कितें कोत्ता तेन्ना गाडी माताय ते कित्याक तांकां खबर ना. गोंयकारान नांव हांव इबाड करपा ना कित्याक पळय पुस्तकाचेर क्लियरली सांगिलां तुगे उतरांनी तूं तुगेलें फारीकपण दितो म्हूण आनी तुगे उतरांनी तूं सुटका मेळटा म्हूण. आतां म्हाका दिसता एवरी टायम ती उतर ती उलयताय देव कोणा पॉयंटार नदर वयतली कोण तें उतर शिकयलें तेका. सो हांव मानून घेयना सो हांव तांकां सांगता. सो ते तांकां दिसता हांव बेश्टो हें वता म्हूण मागीर ते एक कडेन तो पंजाबी बसलोलो भुरगो तो तेका हांवें हिंदीन ते स्क्रिप्चर दाखयले तेका देवागे उतरां पावर दाखयली तेका आनी तेका सांगिल्लें सगळें जजमेंट सगळें जातलें कित्याक सांत पौल सांगता जो क्रिस्तांव आहा तेगेलें जजमेंट जातलें जाल्यार ऑन पावर तेंगे कितें जाता काय म्हूण जो भावार्थी मनशां आहा तांकां जज जातले जाल्यार ऑन पावर तेंगेलें कितें जातलें. आनी हांवें तेका सांगिल्लें तुका तर दिसता हे क्रिस्तांव आहाय ते बेश्टे वचोन धर्म चेंज करपा सोदताय म्हणून हांव तुका पयशे दिता तूं वचोन देव परगट कर देवागे वता कोण आपूण पयशे घेत पयशांक लागून कोण वचोन आपणागे लायफ रिस्कान घाता. प्रेज गॉड. जाय म्हूण कोण ना घालना. सो कित्याक आमगे क्रिस्तांव आहाय ते कित्याक दिताय देवागे वता दुसऱ्या कित्याक देवागे खुशी सगळे देवागे ओळखून घेवपाक आनी तांकां रिपेंटन्स कम टू द रिपेंटन्स and the knowledge of God. Praise God. So everyone is saved. So it's testimony sister. आणि हा testimony आयकून घे न्ही sister. So हें जाता ती कोणाक सांगलेलें तो म्हणटा अरे आपणा खबर आहा कित्याक सांगत तें आपणा खबर आहा बॉक्सोनी तो आपणा खबर आहा बॉक्सोनी हें कित्याक सांगत तूं
तू सांगपा जाय तू ती वचून रस्त्यार सांग म्हणटाय हांवें म्हळें तेच जाल्यार आमकां सगळें आमी मिसा बी कितें वयता फादर कितें सांगो तें आमकां पयलीं खबर आहा सगळें तूं हांव म्हणपा फादर हें आमकां सांगनाका हांवें आमकां सगळें खबर आहा म्हूण बाबा जो आयक हांव कितें सांगतलो ते बरें आहा कोण आमकां मेवत जाल्यार आनी तांकां कसले त्रास आसत जाल्यार आमी सदांच वेता आनी तांकां विचारता आमी मागणी करूं तुका हांव तुका म्हजीच खबर सांगता जेन्ना म्हाका देवाची उतराची सोजमणी मेळ्ळी सुमार 13 वर्सां पयलीं म्हाका इतली उमेद जाली की सगळ्यांक रस्त्यार जो लोक बरो ना तांचेर मागणी करपाक म्हाका वय दिसतालें कोण म्हाका थोंडो दिसलो कोणाक कान प्रॉब्लम आहा कोणाक दूख आहा बाबा हांव ताचेर हात घालतलो आनी ताचेर मागणी करतलो ही म्हाका उमेद आसली आनी कोणें म्हाका सांगलें आनी हांव कितें करतलो हांव वेतालो थंयसर हॉस्पिटलांनी आमी वेतालो म्हजी मिसीस आनी आमी हॉस्पिटलांत वेताले बारीनान आनी थंयसर हॉस्पिटलाचेर मागणी करतले आनी खूब पेकोणी जाताल्यो पूण तांकां उतराची सजमणी दिनासली आतां आयक बरे भाशेन हांवें खूब फावटी लोकांचेर मागणी केली लोक बरो जालो गेलो आनी भायर आमच्या कम्युनिटीन कपल्स फॉर क्रायस्ट आमी केन्ना आमी खंयसर गेले कोणें मागणी केलें पेकोणी जाताली पूण हांव पळयतालो की सुमार 15 दिसांनी एका म्हयन्यान तो मनीस म्हाका दिसत जाल्यार अरे बाबा पळय ती दूख आयली परतून ती दूख हा आतां परतून मागणी करतलो ताचेर ताका उतराची सोजमणी दिवंक नासली हांवें तेन्ना म्हज्या मनान घेवन अशें येनासलें की ताका बाबा उतराची सोजमणी दी आतां तुका पेकोणी मेवली आतां तुजें पेकोणी पयस दवरूंक जाता हाव कॅन आय कीप माय हिलींग हें ताका उतराची सजमणी दिवपाचें काम हांव केन्नाच करिनासलो खूब वर्सांनी 5-6 वर्सांनी जेन्ना म्हाका हांव डिप्रेशनान गेलो आनी डिप्रेशनांतल्यान भायर सुटलो तेन्ना पवित्र आत्मा म्हणूंक लागलो द गिफ्ट इज देयर फॉर एवरीबॉडी आय गिव माय गिफ्ट फॉर हिलींग जो कोण पवित्र आत्मा मेवता तांकां हांव गिफ्ट ऑफ हिलींग दिता पूण आमचें काम जावन आसा कोणाचेर मागणी करचे पयलीं तांकां उतराची सजमणी दिवपाची Praise God. We need to give them understanding of the word. कोणी दिसलो ताचेर क्विकली आमी ताका विचारलें अरे तुजे पासत मागणी करूं पळय आमी मागणी करपाक चॅम्पियन बाबा जो तूं आयक बरे भाशेन आय एम नॉट सेइंग दॅट यू डोंट वॉन्ट टू प्रे तुका मोग लोकांचो ना तुका जाय पेकोणी म्हजे भाशेन तूं म्हजे भाशेन हांव सगळ्या कडेन मागणी करूंक सोदतां वी वॉन्ट टू प्रे सगळ्यांक बरें करूंक सोदता आमी जेजूच्या नांवान बरें आहा पूण तांकां पेकोणी कित्याक मेवतली तुज्या भावार्थान म्हज्या भावार्था वरवीं वयती ना Yes. पूण जेन्ना सैतान पोत्तून येता आपले त्रास घेवन पिडा घेवन हें घेवन तें घेवन फोटी घेवन आतां ताचे कडेन कांय ना तो आतां म्हाका आपयतलो अरे बाबा पोत्तून मागणी कर जो किया रे बाबा किया रे कितें सोदून काड जो मातशें मागणी कर रे फिरसन आनी पोत्तून मागणी कर रे आमी हात फकत मागणी करपाक आमची बॅटरी चार्ज सदांच कोणाची बॅटरी डावन जाली आमी हात बॅटरी चार्ज दिवपाक हें सारकें जाता ना तांकां जाय सोमोन जेजूशी तांकां जाय उतराची सजमणी आनी जेन्ना उतराची सजमणी की जेजून सगळें केलां तेन्ना तांकां गरज ना आमच्या मागणेची तांकां जाय गरज आपल्या भावार्थाची ते भावार्थ वरवीं ते जी पेकोणी मेवल्या ती दवरपाक टू कीप द हिलींग पळय हिलींग मेवपाक इज नॉट अ प्रॉब्लम देवाचें बेसांव मेवपाक प्रॉब्लम ना आमकां कितें प्रमोशन मेवपाक कांय प्रॉब्लम ना जे आमकां आमी विचारता देवाचे उतरावणी आमकां मेळटलें द चॅलेंज कितें टू कीप माय हिलींग जे म्हजे कडेन हा ते म्हजे कडेन घट दवरपाक जेजूच्या नांवान देखून गरज आमकां मागणी करचे पयलीं उतराची सजमणी दिवपाक एकदम गरजेचें Praise God. Amen. Praise God. Praise Jesus. Praise God. And देखून जेन्ना आमी गोवायकी दिता कोणाक पेकोणी मेवली आमी म्हणटा न्ही अरे बाबा म्हाका हें दुखतालें तें दुखतालें हांवें उतर घेतलें आनी म्हाका पेकोणी मेवली आमी बरें आहा जातलेंच तें आमी जेन्ना देवाचें उतर घेतलें आमकां ती पेकोणी मेवतली पूण खरें म्हणल्यार आमची गोवायकी कसली आसूंक जाय जाणा कोणाक त्रास आसले ती आपली मागणी करीतात 12 सुत्रां 13 बेस्तार आतां जाले 10 वर्सां जाली मागणी करीतात जेजू म्हाका बरो कर जेजू म्हाका बरी कर हेच आमचें मागणें पूण ज्या दिसा हांव त्या मनशा कडेन वेता ताका सांगता अरे बाबा की कसले मागणे करताय दी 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 करून
गिव मी माय नेम इज जिमी हेच मागणे करीत आहात तुम्ही असले काय चलचे ना आमकां साहेब उतराची सोजमणी दिवपाक टू टेल देम की जेजून सगळें केलां तूं फकत ती चेक बरय प्रिचराची गरज ना तुका कोणाचीच गरज ना तूं फकत उतराची सोजमणी घे आनी आपणाय सगळ्या वेळार दीस स्वर्गार कांय कमी जावचें ना कित्याक आमी चेक बरयता म्हणून काड जितले जाय काड आमच्या बँकेन पयशे आसचे ना इतले चेक मारपाक पूण स्वर्गात इतले हा बरयत राव देवाचे उतर घे काड जितले काडूंक जाता काड देवाच्या उतरावर आनी ही शिकवण आमी सगळ्यांक दिवंक जाय जेन्ना आमी शिकवण दुसऱ्यांक दिता आनी तांकां ते उतराची सोजमणी दिता आतां तो लोक आतां जें बरें करता ती जावन आसा एक घोवायकी की आतां तांकां आमी जेजूच्या राज्यान हाडली आतां ताका आमची गरज ना ताका फकत जाय गरज देवाच्या उतराची प्रेज गॉड आमेन प्रेज गॉड तू म्यूटाचे आहा बाबाजो आता समज एक मनीस सामको दुयेंत आहा न्हू सो तो देवागे उतर घेवपा परिस्थिती आसना सो तेका जाय फकत तो पेकोणी तो कितले सांगले जाल्यार तेगे तें तकलें वचपाना कित्याक तेगे फोकस आहा तो फकत तेजेर आहा सो सेंट जेम्स पासून सांगता जेम्सागे तेतून एक मनशा तर पोटा भूक लागल्यान तूं देवा उतर दी तेका बी हॅपी आनी म्हणटा जाल्यार ते पावना कित्याक तेगे आतां पोटा भूक सो very good question Joe very good question see this question is countering whatever I'm telling him he's got a point आता विचारता तुका पोतून सांगता ओके तू जे म्हणले ते सारखे म्हणले आता त्या वेळार कितें सांगतले सोजमणी तांकां नाका सोजमणी तांकां जाय आपली पेकोणी तांकां जाय आपलो पांव जाय तांकां जाय सोरपोतेल जाय तूं आनी कितें देवाचे उतर घेवन येयलाय तूं तांकां कितें जाय ते पयलें पोट भर तांचें सारकें न्ही होय की ना हेच म्हणटाय मधू आता म्हाका आता आयक 15 दीस जाले 15 एक्झॅक्टली 15 दीस न्ही 15-18 दीस जाले हांव एका हॉस्पिटलान गेलो आमच्या जीएमसी कोण बरो नासलो कोणाक उडयल्लो सकयल मोटरसायकलीन चलतालो तकली फुटलेली हें फुटलेलें सगळें फुटलें फॉर ऑलमोस्ट 2 वीक्स आसलो तो सामको कॅबेज सामको लाडू गो ऑल दीस थिंग्स वील कंप्लीट विथ पाईप हियर पाईप दे सगळी पायपां आसली भितर आनी ती आपली पाय मागीर काणकोणची ती मागणे करीत हा जेजू ताका बरो कर जेजू आनी हा मोडे सारखे हा कोणे म्हाका आमची जे म्हज्या क्लासीक येता हैदराची एक माद्र आसली पालोटी सिस्टर तिची काजन ती म्हणटा विन्सेंट मातसो वच तिचर आनी तांचे पासत मागणे कर हांव कोत्ता मागणे ताका सांगता सोजमणी काय सोजमणी मेळना कित्याक तांची चोत्राय सगळ्या फॅमिलीची खिचर हा तो चोत्राय ताचेर हा ताच्या पेकोणीचेर हा देवाच्या उतराचेर हा ना कित्याक आमकां सोयी हा जेजू म्हाका बरो कर आतां हांव जेन्ना थंयसर वेता हांव पयलें कितें करता तांकां सगल्यांक घेता आनी तांकां सांगता बाबा जेजू ताका बरो करतलो वय आमी बरें मागणें करता आतां आमी खूब नवेनां करता तेर्स करीत हा घडा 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 काय सोडिनासतना मागणें करीत हा कितें जालें आतां ना मोडे खंय हा पूण देव बरो करतलो हांवें म्हणलें देव बरो करचो ना ताणें केला आयज तुमी भावार्थ दवरा की जेजून केला खंय केला दाखयलें म्हजो मोबायलाचेर दाखयलें आमची भाशेन म्हाका मोबायलाचेर हा दाखयलें की जेजूच्या गायांनी आमची पेकोणी जाली ताणें आमचे सगळे कोश दाखोवले वय तो बरो जातलो तो बरो जाला तुमी फकत भावार्थ दवरात पण टायम जालो आयसीयून वचपाक ताजी आंटीक घेवन माय मातशी डावन आसली भायर दवरलो तिका आनी आमी गेल्या भितर तितल्या म्हणसर म्हाका आनी 2-3 कस्टमर मेळ्ळे कित्याक तांकांय जाय टिचर म्हणलें हांकां मेळुया तांकांय मेळुया आतां आयसीयून चान्स मेळ्ळो सगळ्यांक बसया आनी ताका बसून गेलो टिचर पळयना फुडें म्हाकाच हें जालें म्हाका वायट दिसलें तो सामकें ताचें सगळें फुटलां पांय फुटल्यात सगळी सिच्युएशन एकदम भायल्यान थान तुका प्रिचींग करपाक इजी जेन्ना तूं मोडे पळयता मोडे म्हणजे बॉडी पळयता आतां तुजोय डावट येता भासतलो गाय आनी त्या वेळार पळयत आत्मा म्हणटा तूं पळयनाका तुज्या दोळ्यांनी कितें पळयता तुवें आतां तांकां भायर सांगलां कितें ताच्या जेजूच्या गायांनी ती तो बरो जाला सगळे कोश दाखोवले दोळे बंद दवर आनी तूं ताका त्या भुरग्याक पळय की धांवता भोंवता आनी हांव आतां धांवता पळय ताका बरो हांवें केन्नाच पळोवना ताचें तोंड कळें दिसता तें पळोवन सगळें बांदलां तरी हांवें म्हणलें बापा तूं सांगताय जाल्यार हांव दोळे बंद दवरतां आनी हांव फकत त्या भुरग्याक चलता धांवता हें पळोवंक लागता
आणि त्याच्या वेळार हात धरता ताजेर त्या आंटीक सांगता चल आमी एग्रीमेंट प्रे करूया मागणें कोत्ता पूण तांकां भायर ऑलरेडी सोजमणी दिल्ली की जेजून ऑलरेडी केला मागणें केलें मागीर आनी दुसऱ्याचेर मागणें केलें मेवलें कस्टमर मेवलो भायर पाय माय हाडली आनी भुरगीं हाडली आनी हांव भायर गेलो भायर येना फुडें हांवें ताका सांगलें पयत आत्म्यान म्हाका सांगलां द स्पिरीट ऑफ दॅट मोन्नाचो जो आत्मो आसलो ताका तो आतां पयस जाला तुमी भियेनाकात कांयच जावचें ना आनी तो जावन आसा शुक्रार ओके सोनवारा दीस 2 ती आंटी म्हाका फोन कॉल करता ताणें दोळे उक्ते केले आनी दोतोरान सांगलें ताका आयसीयूंतलो भायर वॉर्डान वच Wow, praise God. 2 सुमान जाले आतां भाव भयणीनो 2 सुमान जाले आतां 2 सुमान जाले तो आतां वॉर्डान हा दोळे उक्ते केल्यात आनी आतां जे आतां पांयाचें ऑपरेशन जालें 3-4 पयलीं कित्याक हाडां मोडलेली आनी आतां ताची प्रोग्रेस बरी जायत येता पूण ही जी माय आसली पाय आसली आंटी आसली जी मागणी कोत्ताली ताका बरो कर फकत तेर्स घेवन म्हणीत आहात आर्गां तुका जेजू तुज्या गायांनी ऑस्टीन बरो जालो आर्गां तुका जेजू तुज्या गायांनी ऑस्टीन मागीर हांवें ताका सांगलें पण तुमकां फोनाचेर फोन केला अरे बाबा ऑस्टीन को हा दोतोरान सांगलां अशें दोतोरान सांगलां तशें हांवें ताका कसलोच रिपोर्ट दिवपाची गरज ना ऑस्टीन को एकदम बरो हा आतां भायर येयला आतां उलयता जे कोत्तलो फुडें तेंच सांगतात आपल्या मनान दवरला की ती आतां जे दोतोर सांगता तांकां ताच्या दोळ्यांनी दिसता तें सांगिनात आतां कितें सांगतात ती जे फुडें जाला ऑलरेडी थ्रू द स्पिरीट जे तो धांवता भोंवता आतां उलयता दोळे उक्ते केल्यात ऑपरेशन ते खबर फकत सांगता बरो जाला म्हणून आनी जी उतरां ती उलयतात तेंच घडटा थंयसर आनी तो दिसान दीस बरो जायत वता ह्या वेळार तुमी आतां सगळीं क्लॅप करतले वय आर्गां जेजूक ही टेस्टिमनी फकत आर्गां जेजूक म्हणपाक न्हू टेस्टिमनी कितें त्या आख्खी फामिलीक आतां देवाचें उतर पडलें की मागणें करून कोणी मेळना पूण आर्गां घेवन जे जेजून केलां तें आतां वाट वाडला सोजमणी मेळल्या उतराची आतां ती कसलोच प्रॉब्लेम जायत जाल्यार ती जाणो कितें जालां तें उलोवपाची गरज ना आतां फकत आर्गां दिवंक जाय जेजू तुज्या गायांनी पेकोणी मेवली आख्खी फामिलीक आतां इतलो भावार्थ वाडलो हीच जावन आसा भोवायकी भाव भयणीनो की ताका पेकोणी मेवली तो आतां चलोंक लागलो तें जालें जेजून केलें तें 2 वर्सां पयलीं पूण आमकां सोजमणी मेळोवन आमचो भावार्थ वाडून ती जावन आसा एक खरी घोवायकी कित्याक कोण आयकता म्हणटलो अरे हें घडोवन हें जाता हांवूय तें करता आमी इतलीं वर्सां फकत अरे बाबा कोय रे अरे कितें सांगू रे बाबा हा बाबा बरो जाता दोतोरान सांगलां हें कातरूंक जाय मागीर ताका सांगलां ही पील लावन दिवंक जाय आख्खो रिपोर्ट जो दोतोरान दिला तोच सांगितला आमी बरो जातलो गाय आनी तेजे दोतोरान सांगलां अरे बरो जातालो पूण आतां नको म्हळ्यार कितें जाता तें अशें कितें घुसपलां सायबा आतां कोण फोन करता दोतोरान सांगलें बरो जाता म्हण आतां बरो जायना जालें तोंड जालें फुकटें करून इतले पाटी आमी जे दोतोरान सांगलां दोतोर देव जाता हॉस्पिटलान हांव तुमकां सांगता बरी भाशेन भाव भयणीनो जेन्ना कोण बरो ना हॉस्पिटलान आहा दोतोर जाता देव दोतोर येता आपले व्हडले बायक घालून दोतोर जातालो बरो दोतोर जातालो बरो दोतोर जातालो बरो खंय हा आनी दोतोर आपलो व्हडलो देव भाशेन आमी ट्राय करता कांय सांगिना पूण आमच्या हातान सोड आमी कितें करता तें करता पूण कितें जायना जाल्यार देवाची खोशी आनी तेन्ना आमची दुबाव आजुनूय येता पूण जेन्ना आमी देवाच्या उतरा कडेन वता देवान आमकां पेकोणी दिली आतां आमी आर्गां दीत वता दोतोर कितें सांगू फातोरूय कितें सांगू आमकां कांयच पडोंक ना आमी फकत जेजूच्या उतरार रिगून आहात ताका आमी जाणो एंड रिजल्ट की ताज्या गायांनी पेकोणी जाली म्हणून होय की ना सो ब्रदर देखून भाव भयणीनो पेकोणी मेवली म्हूण घोवायकी न्ही दॅट प्रोसेस त्या प्रोसेस जो आतां म्हजो भावार्थ वाडलो आतां म्हाका सोजमणी मेवली उतराची ती जावन आसा एक खरी घोवायकी लोकांक आयकोंक जाय तुज्या त्रासा मदें तुवें कितें केलें आतां समजा म्हाका सर्वीस जाय इतले म्हयने कोविडा वरवीं म्हाका सर्वीस ना हांव घरा आहा नको फाल्यां कितें जातलें सगळे जे पयशे बँकेन आहले ते आतां भाटान बेगीन म्हणजे घडयाळ विकून हे मोबायल विकून आतां हांव कितें करतलो तेय ना पयशे आतां कितें करतलो हांव चिंता आतां पूण जेन्ना म्हाका देवाचें उतर हांव जाणो फिलिपकारांक 4:20 19 कितें म्हणटा
he provides me more than enough to meet all my needs. म्हणजे जेजू म्हाका कितले भरपूर चिकार भरून दिता जेजूच्या नावान, कित्याक ताच्या स्वर्गार सगळे चिकार भरून हा. Amen. सगळे Praise चिकार God. भरून हा. आणि देखून हांव ताणें कितें घडोवन हाडला म्हाका, आतां हांव ताचो पूत जावन जेजूचेर बावाट धरून, हांव धूव जाला जेजूचेर बावाट धरून, तो म्हाका कांयच कमी करचो ना. सगळें घडोवन दवरलां, सगळें मेज भरून दवरलां. म्हाका फकत वसोंक जाय आनी घेवंक जाय प्लेटीन आनी कॉमेस करूंक जाय. तेन्ना की हांव जाणो की उतराची सजमणी वयल्यान खरें भावार्थ व्हरली म्हाका बरें दवरलें. Hallelujah. Praise Amen. God. Amen. Amen. So brother, important point म्हळ्यार तेंगे लायफान कितें, so follow the instructions and obedience. So तेम चांगलं ते instruction follow केले आनी obedient जाले जाल्यार ते मेळ्ळें पयलें कितें म्हणल्यार उतराची सजमणी पळय, ओबिडियन्स केन्ना येता, उतराची सजमणी मेळटकूच. होय. जेन्ना जेजून ताच्या गायांनी आमकां पेकोणी दिल्या, दिवचो ना दिल्या, तेन्ना की हांव फकत कितें करतलो, म्हाका काय करपाची गरज ना, फकत आर्गां दिवपाची गरज, फकत आर्गां दिवपाची गरज. फेथ म्हणजे कितें, हांवें जेजून सगळें घडोवन हाडलां, फकत आर्गां आनी वाकाणणी आनी दिलवास दिवन तें हांव आपणायतां. ताका म्हणटात भावार्थ. आनी आमी केन्नाच जेजूक म्हणपाचें न्हय इन्क्रीज आवर फेथ. आमी आतां कोणा आमी थोडा वेळ पयलीं आमी कोणें म्हणलां इन्क्रीज आवर फेथ, आमकां गरज ना इन्क्रीज आवर फेथ म्हणून. जेन्ना आमी जेजूक आमचो सोमयान दोनी मानला, ही हॅज गिवन अस द मेजर ऑफ फेथ. हांव तुमकां दाखयतां आर्गां तुका जेजू, हांव तुमकां दाखयतां एक स्क्रिप्चर दाखयतां, कित्याक आमकां गरज ना असले मागणे करपाक की जेजू म्हजो बावाट वाडय. गरज ना आमकां इतलो मागणे करपाक की म्हजो बावाट वाडय. कित्याक कित्याक म्हाका सांगात तुमी, कित्याक आमी असले मागणे करपाचे न्हय इन्क्रीज आवर फेथ म्हणून. तेचे उतरान कित्याक जेजू बावार्थ आसलो तितलो आमकांय दिला बावार्थ. बरें, हे वाचात तुमी वोड 3 12वा वयसर रोमकारांक वोड 3 कोण तरी वाचात प्लीज. कारण फावो त्या परस ओदीक तुमचेच विशीं चिंती नाकात, पूण देवान मापून दिल्ल्या बावार्था प्रमाणे पोत्तून वाच सिस्टर मारिया, पोत्तून वाच. देवान मापून दिल्ल्या बावार्था प्रमाणे पोत्तून वाच ती पोत्तून वाच. देवान मापून दिल्ल्या बावार्था प्रमाणे. हाचो अर्थ कितें, देवान मापून दिल्या बावार्था प्रमाणे म्हणजे कितें, जेन्ना ज्या दिसा आमी जेजूक आमचो सोमी आनी दोनी मानलो, आमचें तारण जालें, आमी एक नवी रोसना जाली, देवान मापून बावार्थ आमकां दिला. म्हणजे जो बावार्थ जेजूक आसलो पुनरुज्जीवन करपाक, दुसऱ्यांक पेकोणी दिवपाक, तोच बावार्थ जेजून देवान मापून एक एकल्याक दिला. ताणें तुका थोडो दिवंक ना, म्हाका थोडो दिवंक ना, म्हाका 1 दिला, ताका 10 दिला, म्हाका 5 दिला, सगळ्यांक जेजूचो बावार्थ दिला. आयकतात भाव भयणीनो. आनी हो बावार्थ कितें आसा, आमच्या आत्म्यान. इट इज इन आवर स्पिरीट, इट इज इन आवर स्पिरीट. म्हणजे जो बावार्थ जेजू तुमकां दाखयता. आनी एक स्क्रिप्चर दाखयता तुमकां कळटलें कितें म्हणटा तें. गालास्कारांक 2 वोड 20 कोण तरी वाचत प्लीज. 2 वोड 20 मातशें वाचत प्लीज. हांव आतां जियेतां तो हांव न्हय, तर क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. म्हज्या अस्कोत मनशा सैमान हांव आतां जियेतां तें जिवीत म्हजो मोग केला आनी म्हजे खातीर आपणाकूच सोपून दिला त्या देवाच्या पुताचेर बावार्थ दवरून हांव जियेतां. त्या देवाच्या बापा पुताच्या बावार्थ दवरून हांव जियेतां. कोणाचो बावार्थ जावन आसा, पुताचो, देवाच्या बावार्थ. The faith of Jesus Christ, the faith of Jesus Christ.
म्हणजे भाव भयणीनो, ज्या दिसा एक नवी रचना जाता, देव म्हाका जेजूचो भावार दिता, तो मापून दिता, तो आमच्या बाय मारियाक तो 10 पॉइंट्स दिता, मागीर माझ्या बा जोवाक तो 2 पॉइंट दिता, अशें करता काय ना. ही हॅज नो फेवरेट्स. ताका तो पार्शियलिटी करना. तो भावार दिता जाल्यार तो जो लोक जेजूचे भावाडटा तो एक रोई रोजा जाता. जो भावाड जेजूचो आसा तो जेजूचो भावाड आमकां एक एकल्याक दिता. आनी देखून आमकां गरज ना मागणे करपाक शिसा भाशेन. लॉर्ड इन्क्रीज आवर फेथ. ते मागणे करूंक जातालें जेजू खुर्साक वेच्या आदी. लॉर्ड इन्क्रीज आवर फेथ. पेद्रून म्हणलेलें जेजू, लॉर्ड इन्क्रीज आवर फेथ. जेजून ताका सांगलें, बाबा तूं कितले पाटी बोक्सणे दितलोय? 7 पाटी न्हय, 70 पाटी सात. सारे बा आमचो भावाड वाडोय. खंय आमी इतले पाटी बोक्सणे दितले? पूण जेन्ना पवित्र आत्मो आहा, आमी एक नवी रचना जाता, आमकां गरज ना भावाड आनी भावाड मागपाची. आमचे कडेन भावाड जेजूचो आहा. फकत आमी पवित्र आत्म्याच्या आदारान, पवित्र आत्म्या उदेशी आमी फकत आमच्या मनाची नडसोडणी करूंक जाय. आनी हो भावाड जो भितर आहा तो आमी काडूंक जाय. आमच्या मनाची नडसोडणी करूंक जाय. आनी आतां भावाडटा वरवीं आमच्या दुसऱ्यांक बोक्सणे दिवंक जाता, आमच्या दुस्मानांक पासून बोक्सणे दिवंक जाता. Praise Jesus. Thank you, आतां Jesus. भाव भयणीनो, म्हाका दिसता सगळ्यांक बरी खबर दिवंक ना, देखून सगळीं ओगी आहात. म्हाका दिसता तुमकां Praise God, brother. Praise Jesus. Praise Jesus. जेजू आर्गा. Jesu arga. Praise God. Praise God. Praise God. आणि कोण आहा? मुगे एक सारकी funny brother testimony. Testimony नीती, it's a funny thing and I can't stop laughing about it. You know, गेलते पाटी हांवें सांगलोले म्हाका रांदपाक कोण ना. बाय मारिया, तू फुडें सांगच्या आदी बरें केलें तुवें मातशें जोक सांगून, कित्याक हांवें आतां मातशें थोड्या वेळान हें सांगून इतलें सिरियस कंडिशन केलें की तो सगलो आतां ओगी रावलो. आता हांव जोक सांगता ब्रदर. बरें सांगता, मातसो जोक कर. सगलीं आतां पोत्तून गोवायकी दितलीं. व्हेरी गुड. प्लीज गो, प्लीज गो. गेलते पाटी हांवें सांगलोले म्हाका रांदूंक कोणना म्हणनी. सो हांव झिरो इन द हिरो, झिरो इन द किचन. एनिवे आयज मुगे दीस बरो गेलो. अर्ली मॉर्निंग आय केम. आज सकाळी दीस कॉमेस केलो तेन्ना म्हाका कोण फोन करून सांगले, सिस्टर आपूण तुका उलोवपा लागलो. हो न्यू फ्रेंड म्हाका मेळ्ळो. ओके, मिनिस्टर कोत्ता आसतना फ्रेंडशीप जाली. सिस्टर म्हाका मुगे लायफान एकदम बरें जालें. तुका उलयत पासून हुंय तागे प्रोग्रेस जालें. सो तो स्टेप चडलो मुखार. प्रेज गॉड. दीस काबार जात तेन्ना एकली भयणी हांवें फोन केलो, नो मेसेज केली. आतां आमकां न्यू फेसीस जाय न्ही ब्रदर रिकॅप करपाक. तूं सदां तीच कोत्ताय. सो हांवें म्हणलें दुसरी पाटी तुका रिकॅप जाता. सो म्हाका फोन केलो तिणें आनी म्हाका सांगता, ना ना सिस्टर जावपा ना, दुसरी पाट हुंय आपूण चोयता रिकॅप कितें कोन्न करपा तें. आनी मागीर हुंय रिकॅप करता. हांवें सांगलें ना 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 तशें कोन्न जायना. तूं सोदां टिचींग आयकोता, तूं सोदां रिकॅप आयकोता. एक पाट करपाक कॉमेस कर म्हणलें रिकॅप. आनी म्हणलें व्हडलें परफेक्ट जावपा नाका. यू नो वॉट शी सेड? म्हाका सांगता, सिस्टर तूं शेफ इन द गॉड्स किचन. I couldn't stop laughing. तूं हांव हुंय शेफ देवा गेल्या कुचनांत. हुंय मसाल घालून कितें रांदपा जाय, कितें कातरपा जाय तें म्हाका सारकी खबर आहा हुंय. And I सांगलें प्रेज गॉड. कितें म्हणलां? I said this is I'm going to remember lifetime. I'll never say I don't know to cook. I will say I'm a master chef in God's kitchen. And I burst out laughing. I said, oh my God, kit multuye. So she said, oh yeah, no sister, tu sarki kot hui. She has seen my other videos and she's saying everywhere, tu na tash kon jai na te. Somehow I don't take no for an answer. Push kota. Kor mun sangat hui. I said, my God, am I so bad? But then you know something is inside of you. Tuj bito hate. Kita pidar zapa diche. Then देवा गे न्ही. सो देवा जाय न्ही ते. सो हांव मातशें लोकूय ना जाल्यार तूं कांय करपा पावपा ना न्ही. सो जावं मास्टर शेफ म्हणलो म्हाका एंड शी अग्रीड टू डू द रिकॅप दुसरी पाटी. सो दॅट्स इट. Praise God. Praise God.
one day I come, मुको रांदपा जायना, दुसऱ्या दिसा हांव मास्टर शेफ जाता. Can you imagine? God is mighty. With So- tomato sauce. You can't cook without tomato sauce, brother. JESUK God, JESUK God. Praise God. Praise God. Praise God. Okay, so anyone else? बाबणीनो आमच्या बाय मरीन आता सांगला I mean simple testimony. हांव तुमका आमच्या ब्रदर जो आता कितें टेस्टिमनी दिलो पळय तोय आपले काम करता, ताकाय देवाचो मोग हा, तो दुसऱ्यांचे बसत मागणे करता. हांव म्हजीच खबर सांगता कित्याक जेन्ना तो मागणे करतालो. पूण भाव भयणीनो व्हडली टेस्टिमनी म्हणल्यार कितें जाणाय की आमी कोणाचेर मागणे केले आनी ताका पेकोणी मेळली, ती व्हडली टेस्टिमनी न्हय. हांवें खूब मिलाग्री पळयल्या मागणे करून. पूण कितें घडटा भाव भयणीनो, जेन्ना आमी कोणाक उतराची सजमणी दिता, तांकां उतर कहें तें उतरा वरवीं तांकां तें जैतिवंत जिवीत मेळटा. तुमी जाणा भाव भयणीन कितलें व्हडलें काम करतात ते, व्हडलें काम करतात. कित्याक तो एक वत्मो देवाच्या राज्यान भितर सरता. जेन्ना आमकां जी देवाच्या उतरान बिगून आहा, आमकां उतराची सजमणी आहा, आमी दुसऱ्यांक ती उतराची सजमणी दिता. आता तुमकां आयजूच सांगता खबर कितें जाली ती. आयज कांय बरें जावंक ना, खरें म्हणल्यार कांय बरें जावंक ना. तुमकां सांगता कितें घडलें तें. कोणे म्हज्या फ्रेंडान म्हाका सांगलें, बाबा बॉम्बे एक कपल हा, ताका त्या गोरकाराक तो हिंदू हजबंड हा आनी बायल क्रिश्चन हा, नांव दिना. म्हणटच तो म्हणून लागलो मातशें त्या गोरकारा पासत मागणें कर. ताणें म्हाका फोन केलो बॉम्बेंतल्यान, आनी तो हिंदू हांव जाणो. आनी तो म्हाका आतां सुमार 15-20 मिनटां आपल्या दोतोरान कितें सांगलें, हें कितें सांगलें, कितलें ऑपरेशन केलें, कितें हें सगळें सांगलें. त्याच्या उपरांत तो आतां इतलें सांगून आतां थकलो. तो आतां फोन दिता बायलेक. बायल जावन आसा क्रिस्तांव, वो एटलिस्ट नांव क्रिस्तांव नांव आहा. आनी ती म्हाका विचारतात, म्हाका बावाड दवरपाची कित्याक गरज, म्हाका जेजूचेर बावाड दवरपाची कित्याक. हांव तुजो हा म्हणटा क्रिस्तांव बायल वळखी ना, आनी म्हाका जेजूचेर कित्याक बावाड दवरूंक जाय. हांवें म्हणलें तूं बावाड दवरना, म्हजे कडेन बावाड खा, तूं घे इगोर्जेक. म्हाका हांव इगोर्जेक वचना, कितलीं वर्सां इगोर्जेक वचना. म्हजी माय म्हजे पासत मागणें करता, ती आतां काजारी, आनी म्हजी माय म्हजे पासत काजार करता. पवित्र आत्मा म्हणटा म्हाका विचारता तिका सांगपाक, तुजी माय सदांच आसतली, भायर पडची ना. मागीर तेजे उपरांत कोण, तें चिंतूंक ना. ती मागणें बंद म्हजे पासत मागणें बंद करता, हांव तें चिंतूंक ना. पूण आतां म्हाका जाय फकत मागणें म्हज्या गोरकारा पासत. हांवें म्हणलें तें जायना मागणें करून. आनी सुमार वद्दें वर तुजे कडेन उलोवंक लागलो, पूण कांय हांव उतराची सजमणी दिता, पूण ती आयकूंक तयार ना. ती व्हडल्या कंपनीन काम करता. वद्द्या वरान उलोवन ती म्हाका सांगता, बरें हा, हांव मातशी आतां बिजी आहा, म्हाका मिटींग हा, मागीर आमकां जाय जाल्यार मागीर आमी तुका फोन करता. आतां ती सजमलीन कितें की हांव तांचे पासत मागणें करतलो. कितें हांव तांचे पासत मागणें करतलो. पूण भाव भयणीनो, हांवें मागणें केलें आनी ताका पिकोणी मेळली, पूण उतराची सजमणी ना, तिकाय ना, तो हिंदू तो ताकाय ना. कितें बरें जातलें? हांव विचारता तुमकां, बरें जातलें? आमकां जाय फकत कोणाक आपलें पोट भरपाक, कोणाक उदक दिवपाक, घर दिवपाक आनी तांकां पेकोणी दिवपाक. पूण तांचो आत्मो सालवार करपाक, तांच्या उतराची सजमणी दिवपाचें हें काम आमचें न्हय. कितें व्हडलें कितें? पेकोणी ताच्या कुडीक वा ताच्या आत्म्याचें तारण ताका मेळपाक उतरा वरवीं. कितें व्हडलें भाव. आत्म्याचें तारण. प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. आनी देखून भाव भयणीनो, जेन्ना आमकां देव आपलें उतर शिकयता, ताणें आमकां आपलो पवित्र आत्मो दिला. आमी कितें करूंक जाय? आमी वचोंक जाय आनी फकत जेन्ना कोणाक त्रास आहा, कोणाक पेकोणी दिवंक जाय, कोणाक पेकोणी जाय, कोणाक आपल्या जिवितान बोटीर वचोंक जाय, कोणाक पुर्तुगेज पासपोर्ट जाय, हें बरें आहा, सगळें जाय बरें आहा आमकां, तें बरें, नो प्रॉब्लेम. पूण तांकां तें मेळच्या पयलीं उतराची सजमणी दिवप. ती आयकतली. पूण आमी फकत अरे पुर्तुगेज पासपोर्ट जाय रे, बरें आहा, मातसो घे. सायबा ताका पुर्तुगेज पासपोर्ट, तूं म्हजे स्वताच मागणें आयकताय, कित्याक हांव तुजें उतर पाळटां. ये तो तुजें मागणें आयकतलो. तो पावतलो पुर्तुगालाक पुर्तुगेज पासपोर्ट तुज्या मागण्या वरवीं, आनी तिचो कितें करतलो तो? 12 सुंकरां 13 ब्रेस्तार करतलो. ताका बावाड ना जाल्यार. पूण तो वेच्या आदीं
तो आता देवाच्या उतरान रिगून रावत जाल्यार ताका सोजमणी मेळत जाल्यार ताका खिंचोनय व्हरतो पुर्तुगालाक व्हर मुनाचेर व्हर सामको आफ्रिकाक व्हर ताका कसलीच भिरांत ना कित्याक तो जाणो जेजू ताचे भितर हा म्हणून. Praise God. Praise Jesus. Argan Jesus. होय ब्रदर. आनी देखून भाव भयणीनो फकत आमच्या पेकोणी पासत आमकां मिलाद मेवली आमचे बरें जालें ही जावन आसा एकदम व्हेरी स्मॉल टेस्टिमनी. कोणाक पेकोणी मेवली बरें हा हांवें देवाचें उतर घेतलें पूण आमकां व्हड सांग जाय. वी हॅव टू ग्रो. फकत म्हाका हें दुखतालें जेजूच्या गायांनी म्हाका पेकोणी मेवली बरें हा पूण तेज्या उपरांत कितें आतां हांव दुसऱ्यांक शिकयता बाबा जेजूच्या गायांनी आमकां पेकोणी मेवली आतां तुजो संबंद जेजूशी घट कर आतां तूं वाडत जा आतां तूं देवाचें उतर शिकयलें दिसान दीस आमचो संबंद जेजूशी घट जावंक जाय. इट इज रिक्वायर्ड फॉर अस टू ग्रो. आतां भाव भयणीनो आमी तीच आसा जेजूच्या गायांनी म्हाका पेकोणी मेवली म्हाका पोर्तुगीज पासपोर्ट मेवली म्हजो पूत बोटीर गेलो हें बरें आहा हे सगळें संवसाराचें पूण चड गरजेचें जावन आसा जेन्ना म्हाका उतराची सजमणी मेळटा म्हजें तारण जाता म्हजो आत्मो आनी जेजूचो आत्मो एक जाता पवित्र आत्म्या उदेशी म्हजें जिवीत बदलता ही जावन आसा व्हडली गवाय. होय की ना? Praise Jesus. होय ब्रदर होय. Praise God. Praise God. Praise God. आणि कोण आहा? नाल्यार रिकॅप करूया ब्रदर. ना रिकॅप करचे आदी आतां सगळी चिंता आतां कसली गोवायकी दिवंक जाय ती. खूब जाण आहा गोवायकी दिवपाक. Praise God. गोवायकी दितना भाव भयणीनो आमी फकत सांगया कोणाक बोनस जेवण करूंक ना कोणाक दोळे दिवंक ना कोणाचे कान उक्ते करूंक ना पूण आमी बसोन कोणाक देवाचें उतर दिलां ही जावन आसा एक व्हडली गोवायकी. देव आतां आयकता. देवाची टीव्ही कॉमेस जाल्या आज बोडवे आनी सोनीचो बाप आनी पवित्र आत्मो आनी जेजू सगळे टीव्ही पळयन हात आतां ही क्लास चलता म्हणून कोण सांगतलो की कोणाक देवाचें उतर बरी खबर दिल्या म्हणून ते आयकतात. आतां ताची टीव्ही जाल्या कॉमेस. स्वर्गात टीव्ही हा ती टीव्हीचेर सगळो व्हिडिओ जो म्हजो आसा दिसता तो आतां ती सगळी पळयतात ती आयकतात. तुमी समजता की आमी फकत ह्या क्लासीनाक पवित्र आत्मो जेजू आनी स्वर्गीचो बाप आतां टीव्ही घेवन पळयता कोण सांगतलो गोंय की कोणे गेल्या एका सुमारान आनी बरी खबर दुसऱ्यांक दिल्या ती आयकतात. तुका नाका की जेजून आनी बापान आमची गोंयकी आयकल्ली ताका मोहिमा मेवली कोण तरी हा हांव जाणो कोण तरी हा. आहा लॉस दिसता हो तुमकां दिवंक जाय गोवायकी. खंयच्या कोणाच्या जिवितान आमी वचोन पळय आमी प्रोग्रेस चड करूंक ना कोणाक आजुनूय क्रिस्तांव करूंक ना पूण आमी कॉमेस केला देवाच्या उतराची सजमणी दिवपाक उतर उलोवपाक हें कॉमेस केलां. खंय जातलें आमी नको पूण पवित्र आत्मो म्हाका डायरेक्ट करता. कोण तरी दिवंक सोदता प्लीज? चल सांगाय लॉज नाकाय. मोहिमा फकत ताका दिवंक जाय. प्रेज गॉड. मोहिमा ताका दिवंक जाय. आमी जेजूक मोहिमा दिवंक जाय भाव भयणी. प्रेज जीसस. आर्गां जेजूक. कोण तो स्पेशल मनीस? कोण जावन आसा तो तें जो ह्या वेळार गोवायकी दिवंक सोदता. तुमी चिंतलेलें फकत कितें म्हणजे मातशी पाट दुखताली जेजूच्या गायांनी म्हाका पेकोणी मेवली. मागीर तुमी चिंतात ब्रादरान सांगलें ही कसली गोवायकी ता तूं मातशी व्हडली गोवायकी दी. पूण व्हडली गोवायकी म्हणजे कितें जाणा तुमकां पेकोणी मेवली म्हणजे पेकोणी जाली ऑलरेडी जाली नो प्रॉब्लेम. फकत आमी वचोन कोणाक बरी खबर दिली ही जावन आसा व्हडली गोवायकी. भाव भयणीनो आमी व्हड जाता. वी आर ग्रोईंग. आमी सगळीं व्हड जाता. ल्हान भुरग्यांनी दुडूप येतालीं ती आतां आमी सॉलिड चिकन खाता. आतां केंटकी फ्रायड चिकन खाता कित्याक आमचो संबंद वाडत वेता जेजूशी. प्रेज गॉड. ओय ब्रदर. कोणूच वय म्हणना फकत बाय मारिया हांव वय ओय मारियाने हांव तूं आनी हांव उलयता आनी कोण उलयना. प्रेज जीसस. भाव भयणीनो ह्या कोण तो वेळार स्पेशल मनीस? भाव भयणीनो आयकात बरे भाशेन ह्यो ग्लास आसा हो ग्लास आसा म्हजो. हांवें कुलियर घेतलें साकोरीचें आनी हें उदक हें साकोर घाली भितर हें उदक गोड जातलें जावचें ना. हांवें कितें करूंक जाय
एक कुलियर घेवंक जाय आनी ताका मातशें गुणांक जाय तेन्नाच एकदम गोड जातले होय की ना तेच भाशेन ह्या वेळार पवित्र आत्मा कितें करता कुलियर घेवन आमकां सगल्यांक खिरयता कित्याक आमी सगळीं हे साखर जी घाल्या भितर सगळीं सकल आहा साखर अजुनूय गोड अजून सारक्या उदकाक जावंक ना पवित्र आत्मा आतां कितें करूंक सोदता आमकां मातशें कुलियर घेवन गुणांक सोदता म्हणटच ह्या वेळार जेन्ना तो गुणायता आपले कुलियर घेवन आमकां कोण तरी मातसो गुंता जाल्यार मातशें उठात आनी म्हळ्यार कोणाचें जिवीत मातशें गोड जालें कित्याक हांवें देवाचें उतर तांकां सांगलें कोण तरी हा भाव भयणीनो Praise the Lord, brother. Praise the Lord, Sheetal. Praise the Lord. Praise God. I want to give testimony. So Please, Sheetal, give testimony. yeah. So I had texted. I text केलेले ग्रुपार पवित्र पुस्तकाच्या ग्रुपान माझी आंटी जी हा कुवेट असता ते एक फिश बोन चोक जाल्लो म्हूण गळ्याक आणि ती हुंय अनकॉन्शियस जाली मिन्स ते म्हण डॉक्टरान ताका अनकॉन्शियस दवरलेले आनी ती सारकी सांगनासली मिन्स डॉक्टर्स तेगे ऑपरेशन ना कोण आहाय चोय थिंगा ती कामां आसता हिंगा मॅडमीगेर सो ते मॅडमीन तेका डॉक्टर हॉस्पिटलान घातलेले आनी सो ते चोक जाल म्हूण डॉक्टरान लेजरान ऑपरेशन केलें तेजें शीतल फुडें कितें सांगचे पयलीं हांगा आतां नुस्तें कमी जालां गोंयांत तिचो आतां सगळें नुस्तें कुवेट गेलां हांगा गोंयांत नुस्तें ना फकत शेणच मेळटा सगळें नुस्तें कुवेट धांवना देखून तो कांटो लागला म्हाका दिसता गो हेड Praise God. सो ते तो कांटो लेजरान तेमी तो काडलो हुंय ओन्ली हाफ काडलो आनी क्वॉर्टर तो उरलो भितर आनी सो तेमी म्हणपा लागली की ऑपरेशन करूंक ना पण मागीर कळोन येयलें की लेजरान केला म्हूण सो आनी ते डॉक्टर्सान तेगे नॅक स्वेल जाला म्हूण सुजला म्हूण तेका अनकॉन्शियस दवरलो हो ICUन आनी ऑलमोस्ट 2 days जाले तेका काय रिस्पॉन्ड करना काय ना सो तेमी आमकां सांगलें की तुमी प्रेयरान दवरा आनी हांवें ग्रुपान टेक्स्ट केलोलें सो ब्रदरान तुवें सांगलें लायक यू नीड टू don't speak problem but command that fish bone to come out in the name of Jesus. So I started praying, even my parents started praying, and today they told us that not today but yesterday they told us that ती respond kotta ani falya hui ti discharge zatoli. Praise I God. praise God for that. Praise God. Glory to Jesus. आणि ती आता सगळी जाणून की तू आता रिमोट कंट्रोलाचेर लेजर ऑपरेशन करताय देवाचे उतर घेऊन Praise God. Praise God. Thank you, Jesus. दोतोरांक जाय दोतोरांक एक सुरी जाय आणि तू हांगा Yes, गोंयांत brother. बसून रिमोट कंट्रोलाचेर ताचे ऑपरेशन करताय Operation करता, देवाचे yes. उतर घेऊन Praise God. Thank you, Jesus. Praise All God. glory to God. Thank you, Jesus. Praise God. Praise God. आणि कोण हा टोनी रे बाबा Sister, yeah, Tony. होय होय सांग बाबा सांग Praise God. Sister, last Wednesday, the cancer aware entitalo, Sister Celestine, सिस्टर Sumitra. and Tedro Maki good as neighbor and the friend of Boeing. She was suffering from breast cancer. JESUK. Sister? सांग बाबा होय त्याच्या मग ते बहिणी उघड असेल आणि सिस्टर सेलेस्टरना मेसेज केली त्यांना टाईप केला मेसेज केली की मुगे एकले फ्रेंड आहा त्याच पासून हांव कितको मागणी करपाची आणि कितको ते मातशें हेल्प कर म्हणून सो ते म्हाका लायव्ह चॅटाचेर हें घायलें आणि मागीर म्हणून हांवें तें हें केलें आनी ताका मागीर नंबर धाडले तेगे नंबर सिस्टर सुमित्रागे नंबर गेलो आनी ते टॅक्स्ट केलें सो एंड सो आहा म्हणून तेगे नंबर मागीर आनी हांवें पयलीं ताका भयणी ताका बोलयलो आनी ते सांगिल्लें सगळें सांगिल्लें तूं बोर जालें आनी तूं देवाचे वावाट धर आनी तुगे बोर जाता आतां ते सिस्टर एकली प्रेयर करपाक फोन करतरी तूं फोन घे म्हूण मागीर ते सिस्टरीन ट्राय केलो तेका लागून मागीर लास्ट लागलो फोन आनी तें जातरी मागीर ते सिस्टरीन मेसेज केली सी इज रिस्पॉन्डिंग व्हेरी वेल आणि देवा घेऊ तो एक पावालेश म्हण सिस्टर आरकान जेसू टोनी तू लागलो देवागे
राजा काम करपाक तू I- तुगे I- I- आमी स्टार्ट आज सिस्टर इन दे मेसेज गेला ते आहलो म्हणून लाईव्ह एक जॉइन झालं म्हणते प्रेयर आर्गान जेसू Argan Jesu, praise God. Praise God. प्रेज गॉड प्रेज गॉड सिस्टर प्रेज गॉड ब्रदर Praise God. प्रेज गॉड Praise God. ब्रदर हे फाटल्या दिसांनी गोंय बोवाळ जाता न्हू हिंगा सेंट फ्रांसीस झेवियर Yes, yes. Saint Francis Xavier. Yes. सो सेंट फ्रांसीस झेवियर बोवाळ जालो आनी मागीर आमगे हें कितें म्हणटाय तो हें करपा येयलो ना कळ्ळें का तें काम आतां कोण देवागे उतर दिताय आमगे रोमन कॅथलीक कोनाय ते बिलिवर कोताय आनी ते कोताय पखण्या हें बीन तो सेंट फ्रांसीस झेवियर कित्याक येयलोलो गोंयाक लोकांगे धर्म चेंज करपा आयलो काय देवागे उतर दिवपा आयलो आनी ते तो देवागे तो रिस्क तेगे लायफ रिस्कांक घायन येयना आनी ते आमकां देवा उतर दिना आमकां देवागे उतर कितको मेळटा आसलेलें Correct. सो आम रोमन कॅथलीक चिंतताय आमी ते दुसऱ्या आमगेलें सांबाळून रावपा जाय तें काम आमगे न्हू म्हूण हे आतां जायत कडेन हांव कोणाक हें कोन्ना ते आपणागे लायफ हें कोन्न जायत जाणां उतर दिताय जायते कोंकणी मुसलमान देवागे उतर घे जेजू आपणायताय बातिज्म घेताय आनी आमी कितें कोताय आमी हें कोताय फायट कोताय आमगे भावा जाता न्हू म्हूण आमगे भावा सेंट फ्रांसीस झेवियरागे म्हूण आनी तो आमकां राखता तो सांबाळटा तो हें कोता म्हळ्यार आमी तो भावार्थ तो आमी परगट कोनाय जो भावार्थ तो दिवपा येयलो तो जेजू गेलो म्हळ्यार आमी कितें म्हणटाय आमी अनबिलिवर ते बिलिवरांगे काम आमकां सांगताय आमी अनबिलिवर म्हूण जे आमी आमगे हें कोताय आमी धर्म पाळटाय आमी अनबिलिवर म्हूण सो हांव जाय जाणां विचारता ते बिलिवर जाल्यार तूं कोण तूं जेजूचेर भावार्थ दवरना आनी ते जेजूगे काम आहा तें फकत तेंगेलें आमगे न्हू कामू जेजू दिवपाचें सो तें आमकां सोजमणी ना म्हळ्यार आमी झगडपा वयताय आनी वयल्यान हें आनी घाताय कमेंट घाताय हें आमी कोन्नाय हें ते कोताय म्हूण सिस्टर प्रोटेस्टंट आनी कोण बिलिवर आहाय ते कोताय म्हूण प्रेज गॉड ओय बाबा टोनी Praise God. Praise सिस्टर वन मोर टेस्ट या म्हाका सांगपा सांग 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 Sang brother. Sang brother. मुगे बायलीगे मुगे म्युणीगे गो मागीर वायफ सिस्टर ब्रदर इन लॉ सोर चोड पितालो सिस्टर आनी लास्ट हांव जेसे मला ब्रदर जॉन्सनागे एन्जॉयत आसतना तेणे रिकॅप हिंगा मँगलोर हें केलें फ्री म्हूण आनी दोस आर ड्रिंकींग दे कॅन बी पूट तें केलो ते हांवें ते चोगतार बायले फोन मारलो ब्रदरान हें ओपन केला आनी ब्रदराको फोन नंबर हांवें ते व्हायट बुकाचेर घेयला आनी तेका सांगिल्लें तूं कांय बी नाका सगलें हांव कोत्ता तूं वचपा तयार कर म्हूण हांवें ब्रदराक कॉल केलें आनी ब्रदर म्हणपा लागलो कितें जात जाल्यार तें आत्तां धाड म्हूण बॉम्बे दोन दीस उरले रितीराचे तेका थिंग 1 वीक वा 2 म्हयने तशें घालपा नाका 21 दिसान तेका बरें जाता अशें म्हूण सो हांवें तेका फोन मारलो आनी तेका बायल ती पानवेल रावताली तेन्ना तेका सांगिल्लें तूं वच आनी मँगलोर वचपा तिकेट कर आनी वच म्हूण सो तेणें मँगलोर वचपा तिकेट काडली आनी तेगे घोव आनी ती तेगे भुरग्यांकूय व्हर म्हूण सांगिल्लें सो ती तिगाय मारगांव जॉयन जाली ती गेली आनी अटेंड जालो सिस्टर सांगपा तिका मागीर तूं खुशाल बगता तो तेणें सोर सोडलो प्रेज गॉड सोर सोडला आनी तो आतां गोंया येयला आनी तेगे बायल आतां आनी एक वीक कोर्स हें कोन्न रिट्रीट कोन्न तें घरा येतलें प्रेज जीसस दिस इज जॉन तो सार 15:3 कंप्लीटली बरो जावन घरा येयलो आतां सो ओय म्हाका मुगे फेस सांगतालो तेका थिंग धाड म्हूण आनी तें धाड तो बरो जावन येयलो सिस्टर ताणें देवागे उतर आयकिल्लें न्ही बाबा ते देवागे उतरान ताका निवड केलें तेणें सांगला थिंग चड दीस दवरपा 1 वीक दवरपा नाका गोड एक वरान तो बरो चेंज जावपा शकता तो थिंग आम तेका टीव्हीचेर लायव्ह बी चयला तो हुशाल आहा थिंग आनी ही इज व्हेरी हॅपी आनी ही कम बॅक विथ सगलें सोडून वाव टोनी प्रेज गॉड Praise God. Awesome. आणि ब्रदर बा मुझ्या Yes. टोनी तू की Yes. हाय तू यूके हाय न्ही ओय यूके आहा ब्रदर यूके थान तुवें पानवेल फोन केलोय पानवेल Brother- थान कोण खिंचर गेली मँगलोर गेली मँगलोर थान वसोन तांकां ब्रदर जॉन्सना फोन केलो ब्रदर सगळें हांवें केलें तेगेलें जाणो ब्रदर जॉन्सनाची हय. रिट्रीट चलता हांगा मोयरा इन हय पार्रा
No, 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 no. In Mangalore. Moira Center. Moira retreat center. Moraya. Mangalore. Mangalore. Moira in Mangalore. म्हणतोस होय. वो भाव कोणाची खबर आयकता मुंबई तो आता UK आता अरे आणि सरप येता सोड तो फोन करता कित्याक तो जाणो रीती चलता म्हणून तो लोक मँगलोर येता त्या आपल्या आमच्या बाग सुटका मेवता आणि आयज ही गोवायकी आमकां मेवता कितले पाटी भाव भयणीनो आमी कोणाचे आमी त्रासान कोण आयकता आमी कोणाक कोण बोर येना कोण सोरोप येता कोणाक सर्विस ना कोण आपलो सुइसाइड करूंक सोदता जेन्ना आमकां असली खबर मेवता आमी कितें करता आमी कोणाक फोन मारतले थंयसर अरे बाबा थंयसर आमी चौकशी करतले कोण थंयसर लागीं आहा थंयसर रिट्रीट चलता कोणाची नंबर काडी येता आतां आमकां टेक्नॉलॉजी आहा पयलीं आमकां टेक्नॉलॉजी नासली फ्रांसीस शावियर येयल्लो तेन्ना थंयसर बायबल नासले म्हाका दिसता तो आपलो बायबल स्पॅनिश बायबल घेवन येयल्लो म्हाका दिसता एक बायबल आमच्या गोंया येतकच थंयसर म्हणटा अरे हांगा हे बोगले हे थंय तो आतां कितें सांगतलो ताचे कडेन आतां बायबल आमचे भाशेन ना ट्रान्सलेट करपाक ना ताका पयलीं आमची भास शिकची पडटाली फ्रॉम स्पॅनिश त्याच्या उपरांत उलोवचें पडटालें तेतून ताचे उपरांत ताका सोजमणी आनी थंयसर कोणा कडेन बायबल ना एक बायबल घेवन पूण आतां आमचे कडेन मोबायलाचेर बायबल घालूंक जाता इंटरनेटाचेर बायबल आसा कितले आमकां फॅसिलिटी आहा आणि आमच्यान व्हॉट्सएपाचेर फेसबुकाचेर टेलिफोनाचेर मोबायलचेर फोन करूंक जाता अरे बाबा कोण थंयसर बॉम्बे आहा कोण थंयसर लागीं कोण आहा समजा कोण बँड्रा रावता कोण माई मग थंयसर फोन केल्यार अरे बाबा मातसो थंयसर येतलोय आनी ताका म्हाका म्हजो नंबर मेवतलो तांचे म्हाका एड्रेस सारकें ना पूण हांगा ती रावतात आमच्यान चौकशी करूंक जाता गुगलाचेर वचूंक जाता कितले आमच्यान करूंक जाता आमी कोत्तांक जाय आमी विचारया आमकांच विचारुया आणि जेन्ना या भान आमच्या भाट टोनीन सांगले आयज तो म्हणून तो UK हा ताणें चौकशी काढली कित्याक तो लोक जो बॉम्बे आसा सोरोप येता तो ताका तो कितें जाणो की ब्रदर जॉन्सनाचे रिट्रीट मोयरा चलता म्हणून तो जाणा आमच्या गोंया मोयरा आहा म्हणून सगळे हुशार लोक मोयडे आहात म्हणून ती मोयरा वचोन थंयसर आनी ताका रिट्रीट चलता म्हणून तो नको पण जेन्ना तो ताका फोन करता ताका म्हणटा तिकेट काड चल वच थंयसर आतां आयज कितें आयज आमकां गोवायकी आयकता की तो आतां सोरो सोडला म्हणून आतां इतली खुशालकाय त्या फॅमिलीन आयली म्हणून आतां कितलें बरेंपण जातलें म्हणून ते सोरो सोडला म्हणून जेजू कारगा इवन तेका भुरग्यांनी देव बरें करूं कितें आमकां सांगलें म्हणून मी गोवायकी ताची सच अ गुड न्यूज आख्खी फॅमिली इतली ताची बायल म्हाका दिसता भुरगीं कितली त्रासान आसा कितें फुडार आमचो पूण आतां जेन्ना गोरकार सोरो सोडटा कितली खुशालकाय फॅमिलीन आतां तांचो बावाट वाडटलो त्या बायलेचो बावाट वाडटलो त्या गोरकाराचो बावाट वाडटलो कित्याक ती जाणून जेजून कितें केलां तें ताच्या पासून ब्रदर इवन ते भुरग्यां देखून मेळ्ळा तेकाय वयल्ली ताणें तेका देखून बडो फुगड मेळ्ळा प्रेज गॉड Praise God. Tony, you see, I did not choose you. You did not choose me. I chose you. Amen. John 15:3. Praise God. ब्रदर टोनी एक क्वेश्चन तू कितू टाइम जालो आगे उतरा आहल्यार तो बेबी मरे होय म्हळ्यार कितू तो UK आहा म्हणटा न्हू तेका लागून विचारला तो हे कितू टाइम जाल रे टोनी तो बेबी सारको म्हाका 7 वर्स जाली उतरा रे इन द वर्ड ऑफ गॉड बाबा जो तो मातसो अजूनही लहान हा तो फकत गोंयकारांकडे आणि मँगलोरच्या लोकांकडे तू आता मातसो ग्रॅज्युएट आहे तू पंजाबी कडे पावलोय तू आता गुजराती कडे पावलोय तो आता मातसो अजूनही आमची भास उलयता त्याच्याकडे पावलो तू आता मातसो एडवान्स जालाय ना ब्रदर तेका विचारता कित्याक म्हज्या भावान एक म्हाका कॉन्टॅक्ट दिलो म्हाका तो हे तुगेलो तू डॉक्युमेंट्स बी कोत काय म्हण लोकांक गेले ना ब्रदर मुगे कितें जालें कोता तो जो तो सारको बेबी हांव कांय ना बाय द ग्रेस ऑफ गॉड आय नो समथिंग yes praise God Tony awesome तू सारको सोल्दाद Praise God. God bless you. God bless you. ही जी गोवायकी आमी आता आयकल्या की एक तो गोरकार सुटलो सोऱ्यांतलो इतली फॅमिली खुशालकाय दॅट इज द बिगेस्ट कितली व्हडली टेस्टिमनी आमी चिंता की ताणें सोरो सोडलो पूण आमी चिंतिना की त्या फॅमिलीन मध्ये कितली खुशालकाय तो आतां सोरो सोडटा आतां ताजो फुडार बरो आहा भुरग्यांचो फुडार बरो आहा
जेन्ना सोरोप येता तो आतां कितें पळयतलो, भुरग्यांक कितें पळयतली, गायो बायले कांयच कळना कितें, तांचे फुडार कितें आसतलो. पण जेन्ना तांणी ताका सुटका मेळ्ळी सोऱ्याची, कितली खुशालकाय. I really feel wonderful. This is a beautiful test. आर्गान जेजू. देव बरें करूं बाब टोनी, इतली बरी इतले बरें काम केलें. हांगा फकत इन्फॉर्मेशन दिवंक रिगार्डिंग दिस रिट्रीट. Praise God. Praise God. Next month I'll be going to India. Praise God. Awesome. ब्रदर म्हाका एक स्क्रिप्चर एक उगडास येता न्हू, कित्याक आमगेले हे कोणाक जे आमगे जाय जाण क्रिस्तांव आहाय ते तेंका कितें सांगलें ते आपणाक सगळे खबर आहा म्हणटाय, कळ्ळें का. तो एक स्क्रिप्चर म्हाका दिया की जेजू गेली, जेजू एकल्या कुड्ड्याक पेकोणी दिता आनी सेबेता दिसा, आनी मागीर ते सगळे फारिजे आहाय ते सगळे दोन सारकी गुणगणटाय, आनी ते मागीर जेजू कितें म्हणटा तांकां, आपूण येयला कुड्ड्या दिश्टी पडपा आनी ते दिश्टी पडटाय तांकां कुड्डी करपा म्हण. मागीर ते फारिजे कितें म्हणटाय, आमी कुड्डे, हय म्हणटा, तुम तर कुड्डे आहलेले जाल्यार हें तुमकां पातोक लागू जायना आहलेलें. म्हळ्यार जेन्ना तुमी आतां क्लेम कोताय तुमकां दिश्टी पड म्हूण आनी तुमी काडोवका रावपाक सोदताय तें पातोक तुमकां आतां लागू जाता. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Thank you, आणि Jesus. आणि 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 चड करून व्हडली गोवायकी कितें जालें, जेन्ना आमी देवाचें उतर कोणाक दिता, आतां आमचो बाब टोनी आतां तूं नो आहा, तुज्यान देवाचें उतर परगट करूंक जायना, कित्याक आजून तुवें शिकोवंक जाय देवाचें उतर. तूं आतां मातसो नो देवाचें उतर शिकयता, पूण तुज्यान एंड्रू भाशेन काम करूंक जाता. यू नो वॉट इज द मिनींग ऑफ एंड्रू? एंड्रू जेन्ना कोण येतालो, ग्रीक येताले, कोण येतालो जेजू कडेन, कोण पांव हाडले, कोणाक मिलाद करूंक जाय, ते एंड्रूशी येताले. एंड्रू कितें करतालो, तांकां देवाच्या उतराची सोजमणी दिता. तो शिकयनासलो, तो हाडटालो आनी सामको जेजू कडेन वतालो, जेजू तूं मातशें शिकय. तो जेन्ना आतां तुवें टोनी हें काम केलें, तुवें तांकां उतर शिकोवंक नाय, तुवें कितें केलें, तांकां धाडले ब्रदर जॉन्सना कडेन, वय की ना, कित्याक तांकां जाय उतराची सोजमणी, तांकां जाय उतर आयकोपाक. म्हणटच जेन्ना आमी तयार ना देवाचें उतर शिकोवपाक, आमच्यान एक काम एंड्रू भाशेन करूंक जाता. बाबा मातसो त्या ब्रदरा कडेन वच, त्या सिस्टरा कडेन वच, बाय मारिया कडेन वच. अरे बाय मारिया पद हा ना ना भियेनाका, तुका पद तिकेट काडपाची गरज ना, मातसो एक फोन मार, ती तुजे कडेन लागीं बसल्या भाशेन तुजे कडेन उलयतली, कित्याक आतां आमचे कडेन टेक्नॉलॉजी आहा, वय की ना. Yes, brother. म्हणटच आमच्या एंड्रू भाशेन आमकां शिकोवंक जाय ना जाल्यार आमच्यान कोणाक दुसऱ्याक सांगूंक जाय, ब्रदर सिस्टर मातशें हांगा कोणाक त्रास आहा, आजून म्हाका मातशें कॉन्फिडन्स ना, मातसो नो येयला, पूण तुमी मातशें हो नंबर दिता, तुमी मातशी तांचे कडेन उलयात आनी तांकां नो प्रॉब्लेम. एंड्रू भाशेन काम करात. पयलें एंड्रू भाशेन काम कॉमेंट्स करपाचें, मागीर पेद्रू जावपाचो, मागीर लाद्रू जावपाचो. पयलो सांग जाय एंड्रू, मागीर पेद्रू, मागीर लाद्रू. Praise Jesus. Praise the Lord, brother. Praise the Lord. Praise the Lord. Awesome. It is important to start. तुमका देवाचें उतर परगट करूंक जायना, तुका मातशें लॉस दिसता, अजून कॉन्फिडन्स येवना, नो प्रॉब्लेम. कोणाक तरी सांगात जो कोण देवाचें उतर परगट, ब्रदर म्हाजो एक कस्टमर हा, अजून म्हाका कॉन्फिडन्स ना, तूं मातशें उलयता तेच्या कडेन, मातशें मागणी कोता, नो प्रॉब्लेम. पूण तूं खोशी आहा कोणाचो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक. आतां ह्या भावान UK हा, ताका अजूनय कॉन्फिडन्स ना की ताका उतर शिकोवपाक, तो कितें करता, तुमी टिकेट काडा आनी मँगलोर वचा, गोंया नाकात मळ्यार, मँगलोर मळ्यार वचात, आनी थंयसर मळ्यार वेतात आनी तांकां पेकोणी वतात, सोरो सोडटा. आतां त्या फॅमिलीन खुशालकाय मेळटा, कित्याक ताणें एंड्रू भाशेन तांकां थंयसर हें धाडलें, थंयसर म्हणल्यार रितीन चलता, ती गेली आनी आतां पेकोणी तांकां मेळटा. तीच भाशेन भाव भयणीनो आमच्यानूय एंड्रू भाशेन करूंक जाता. आमकां पुरगूट अजूनय कॉन्फिडन्स येवना जाल्यार आमच्यान दुसऱ्या कडेन धाडूंक जाता. अरे बाबा गोंया रितीन हा, त्या म्हयन्याच्या थंयसर रितीन चलता, कोण तो ब्रदर शिकयता, मातसो तुजो नंबर घेता, त्या ब्रदराक कॉल कर आनी सांग, ब्रदर मातसो नंबर, हांव तुका नंबर दिता, मातशें उलय, बरो कस्टमर हा, बरो कस्टमर आमचो, ताका मातशें त्रास हा, मातशें ताका देवाचें उतर शिकय. तुवें कितें सांगलें रे बाबा? ना कांय सांगना ब्रदर, मातशें सांग रे, इंट्रोडक्शन दी रे बाबा, सांग मरे कितें तरी, कितें तुका मेळना तें. हांव सांगलां ब्रदर, बरें हांव सांगता, त्याच्या उपरांत म्हाका कितें चुकीत जाल्यार हांव तुका तुजे कडेन उलयता. गो हेड, स्टार्ट कर, पळयता तूं आमच्या सांगात आहा, तो तुका आदार करतलो, तूं दुसऱ्यांक देवाचें उतर दिवपाक. म्हणटच आयज बाब टोनी तुवें एंड्रू भाशेन काम केलें, ताका ब्रदर जॉन्सना कडेन धाडपाक, पूण तूं स्वताच एंड्रूचें काम करनाका, आतां मातसो पेद्रू जा, आनी पेद्रू जावन मागीर लाद्रू जा, पूण
पहिलो उतर शिक. Please study the Yes, word. yes, yes. Please Definitely. listen to the word, because as you listen to the word, तू शिकवण करता देवाच्या उतराची. आता पवित्र आत्म्या उदेशी तुझ्यान दुसऱ्याकडे धाडपाची गरज ना. जेजू म्हणता म्हजेकडे यात. आता जेजू भाषेन तू म्हण जेजू मुझे सव्या यात मुझेकडे हांव ताका शिकवण दिता. Praise the Lord, brother. पवित्र आत्म्या उदेशी Praise तुझे God. काम Praise the जातले, Lord. तांचेही Praise the काम Lord. जातले. Okay? Awesome. Yes. Praise God. Praise Praise the God. Lord. Arkan Praise Jesu. God. Thank you, Jesus. चल रिकॅप करूया ब्रदर. पुढे तू सांगता त्या भाशेन म्हाका एक ते पोत्तो उतार हे जाताले म्हणजे आता न्हू 2-3 दीस जाले 4 दीस जाले. डोंट फोकस ऑन द हिलिंग. Yes. कोणाक फोकस ऑन द वर्ड. वर्ड. Focus तू on the word. देवाकडे Correct. जाव. The miracles will accompany. Miracles will accompany, but you give the word. देवा गेले. Amen. So focus on the word, not the miracles. Praise Thank you, God. Jesus. सारखे म्हणले Thank brother you. Joel. Perfect. Perfect. That's like Praise icing on the God. cake. Praise God. Praise God. Praise God. चल ब्रदर रिकॅप करूया मरे. Yes, yes, yes. चल बहिणी स्कॉलास्टिका. Yes, sister. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. थँक यू होली स्पिरिट. Amen. आमचे भयणीन बरे रिकॅप केले लास्ट वेनिसडे. तेन्ना भावान आमकां सांगले पवित्र आत्मो जेन्ना आमकां सोजमणी आनी रेवलेशन दिता, आतां पवित्र आत्मो आमच्या लेवलार येता आनी आमकां जितली सोजमणी मेळटा तितलो कोत्ता आनी ताच्या उपरांत तो आमकां वाडयत वेता. तो आमकां वाडोवंक सोदता. पवित्र आत्मो तो केन्नाच आमकां त्या लेवलार दवरचो ना. तो सदांच आमकां वाडयत रावतलो. भावान कितले पावटी देवाचें उतर आयकले. आतां समजा आतां उतर आयकता, आतां वाचता. आतां पयलीं 10 वर्सां पयलीं वाचतालो. 10 वर्सां पयलीं वाचतना जितली म्हाका सोजमणी आसली उतराची तितलीच म्हाका सोजमणी आसली पवित्र आत्म्या उदेशी. जितले दीस तूं टायम काडटा, जितले दीस तूं समजणी घेताय, तितली तुका आजुनूय रेवलेशन मेवता. भाव एक उदाहरण दिता. जेन्ना आमी एक हॉटेलान वेता रिज क्लासीन आनी थंयसर एक थाली आसता. त्या हॉटेलान कितल्या जाणांनी थाली केल्या. ब्रदरान थंयसर थाली एकदम बरी लागता. दुसरे पावटी वेता तेन्ना ती थाली पळयता आनी म्हणटालो अरे ही पयली हांवें केल्या, हांव जाणा ही थाली कितें ती. मेनूचेर हांवें पळयत जाल्यार आमी जाणा जेन्ना हांव खाता हांव जाणा हांवें केल्या म्हणून. रुचीन खाता हांव जाणा त्या मेनूचेर कितें बरयलां तें. जेन्ना हांव 5-6 पावटी वेता हांव मेनूचेर कितें आसा तें कांयच दुसरें जावंक ना. 5 पावटी 10 पावटी वचत जाल्यार त्या मेनू कार्डाचेर तेंच आसता. पूण जेन्ना खंयचो वेळ आसा हांवें तें 10 पावटी केलें जाल्यार 10 पावटी म्हाका रुचीक लागचें ना. हांव केन्नाच म्हणचो ना अरे हांवें हें 10 पावटी केलें. पूण जेवण रुचीक आसा. तेच भाशेन भाव भयणीनो, आमी जेन्ना देवाचें उतर पळयता कितले पावटी आमी सजमता हें पळयलां. स्वर्गीच्या बापान आपल्या पुताक धाडलो. ताणें आमचो कितलो मोग केलो. आमचें तारण जालें. कितले पावटी आमी वाचलां, कितले पावटी आमी उतर वाचता, नियाळ कोत्ता. आतां पवित्र आत्मो आजुनूय सोजमणी दिता. कितें तरी नवें काडून दिता. कितें तरी सोजमणी दिता. कितें तरी रेवलेशन दिता. आतां एक टायमार तेच स्क्रिप्चरा कडेन वेता तेन्ना म्हाका तें देवाचें उतर रुचीक लागता. कालच्या बुधवारा दीस
जरमिया 29:11 शिकल्या आणि त्याच स्क्रिप्चराचेर सजमणी दिली. पवित्र आत्मो कितें पूण नवें शिकयतलो, पूण आमकां जाय नवें कितें शिकयल्लें. मागीर आमी अशें म्हणटा 29:11 आमी कितले पावटी आयकले ते, पूण जेन्ना त्या उतराचेर नियाल करतात, पवित्र आत्मो अजुनूय कितें मसालो घालता, कितें सगळें बरें घालता, कितें पूण रुचीक करता. तेच भाशेन भाव भयणीनो, देवाचें उतर अशें आमच्यान म्हणोंक जायना. हें उतर जाणा हांव, हें कितले पावटी आयकलां. कितें आनीक नवें सांगतलो तूं? हें सगळें आसा म्हजे तकलेन आसत, पूण काळजान बसपाक डिफिकल्ट. आनी एक उदाहरण, तुमी केन्ना शुगरकेन केल्या? जेन्ना ते पयले पावटी घालता तो सगळो रोस भायर येता, मागीर तो परतून बेंड कोत्ता, परतून घालता आनी दुसरे पावटी घालतोच म्हणटा भायर मार रे, परतून बेंड कोत्ता आनी घुसयता. तिसरे पावटी घालतो, भाव सजमलो, इतलो फ्रोट भायर आयलो, आतां भायर मारतलो. तो परतून अशें करता, तशें कोत्ता आनी परतून घालता. अजुनूय ज्यूस येता. 4 पावटी घालता, भाव पळयता, आतां 5 पावटी घालता जाल्यार ताका धरपाक. तेच भाशेन जेन्ना आमी तें उतर घेताना ताचो सगळो ज्यूस काडटात. घाल ह्या उतराची सारकी आमकां सजमणी आमकां मेवतली केन्ना? जेन्ना प्रिचर शिकयतलो, ओ जेन्ना हांव त्या उतरान बरोबर बसतलो आनी पवित्र आत्म्यांक सांगतलो, पवित्र आत्म्या, हांव म्हजें मिशीन घेवन येयलां. तुजें उतर घालता भितर आनी सगळो ज्यूस काडपाक मातसो आदार दी. म्हाका आनी सगळी सजमणी दी. दिवचो ना तो आमकां? जितलो म्हाका जेजूचो मोग आसा, जितलो म्हाका संबंद गोड करूंक जाय, जितली म्हाका ती सजमणी अजुनूय जाय, आनी हें फकत उतर म्हजे तकलेन सजमणी मेवल्या म्हणून हांव खोशी ना, अजुनूय जाय. बसता पवित्र आत्म्याच्या इस्कोलान आनी म्हणटा तें घाल, उतर भितर घाल आनी तूं ज्यूस काड आनी म्हाका सजमणी दी. आनी जितली म्हाका सजमणी मेवता तें उतर हांव फकत आयकना, तकलेन दवरिना, पूण तें उतर पाळटा. हांव खरेंच तें उतर करता. आतां म्हजें संबंद गोड जाता. देवाची येवजण म्हाका एकदम क्लियर जाता आनी हांव ह्या रस्त्यार आसा की देव, जेजू आनी पवित्र आत्मो म्हाका अशी वाट दाखयता की म्हाका सगळें फुडें सोंपें करता. म्हाका कसलेच त्रास ना, म्हाका कसलोच घाम सुटपाचो गरज ना, कसलेच म्हाका हुस्कें ना, कित्याक पवित्र आत्मो म्हाका सगळें दाखयता. आतां हांव एकदम खुशालकायेचें जिवीत, शांतीचें जिवीत पवित्र आत्म्या उदेशी हांव जियेता. आमी फकत सजमता येवजण म्हणजे कितें? हांवें कितें तरी करूंक जाय, देवाचें उतर शिकूंक जाय, हांवें कितें इग्रोज बांदूंक जाय, एक हॉल बांदूंक जाय, कोणाक भिकाऱ्यांक पयशे दिवंक जाय, हें सजमता. आमी सजमता ही येवजण म्हणजे कितें? उदाहरण, आमी एक फोन कितेंय हाडटा, जें कितें केलां तें फोनान केलां, टीव्हीन केलां, मोटर केलां, तें फकत कंपनीच्या स्पेसिफिका प्रमाणे केलां. ती गाडी रस्त्यार चलपाची, ती बटन घालून
एरोप्लेन केल्यार जाता, ती आमची गाडी बोटी भाशेन वचोंक जाता जायना, फकत रस्त्यार. तेच भाशेन भाव भयणीनो, देवान आमकां अशी रोचल्या, ताणें सगळे आमच्या जिवितान तयार करून दवरला. आमकां फकत सोजमणी जाय, येवजण कितें. जेरेमिया 29:11 सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमचे विशीं म्हज्या मनान आसा ती येवजण, पूण हांव जाणो. सर्वेस्पराक फकत ती माहिती आसा. ओ सर्वेस्पराच्या मनान आमचे पासत कितें येवजण आसा तो फकत सर्वेस्पर जाणो. पूण सर्वेस्पराक तुजे वयर येवजण आसा ती तो जाणो जाल्यार तुका कसलो फायदो? कसलोच ना, कित्याक जेन्ना म्हाका देवान कितें येवजण केल्या ती माहिती म्हाका आसा, म्हाका सोजमणी आसा, तेन्ना ती म्हज्या देवाची येवजण म्हज्यान कंप्लीट करूंक जाता, ती कबार करूंक जाता. तेच भाशेन भाव भयणीनो, देव म्हणटा, ही जी येवजण केल्या आतां करूंक ना. तुमी आतां ल्हान आसली, ताच्यावन मातशें व्हडली जाली, मागीर तुमकां एक न्हवरो मेवलो, व्हंकल मेवली, आतां तुमची फॅमिली जाली, आतां तुमचेर भुरगीं जाली, आतां भुरग्यांची भुरगीं जाली, तेन्ना येवजण ना. येवजण हांवें केन्ना केल्या? आमी जल्माच्या आदी. एफेशियन्स 1:3 सगळ्या आत्मीक देण्यांनी उंच सोर्गी क्रिस्ता सोवे आमकां बोल्ल्यांत. ते आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या देवा बापाक वाखाणणी दिनवासनी आपणा सारकी आमी पवित्र आनी माये मोगाची जावचे पासत क्रिस्ता कोडे आमचे एकवटा उदेशी आमी आपली जावं. संसार रोजच्या आदी पासून ताणें आमकां रोचून काडून दवरलोली. आमकां ह्या उतराची सोजमणी मेवत जाल्यार तेन्नाच की देवाची येवजण कितें ती कळटली. देवान आमकां जेजूच्या संबंधान आमकां संसार रोजच्या आदी विचून काडल्या, जाल्यार ताणें आमकां काडल्यांत आपल्या येवजणे पासत, एक कारणा पासत. म्हणजे जेन्ना म्हाका देवाची येवजण कळटा आनी हांव जाणा की हांव जेजूचेर भावार्थ दवरता, खरेंच हांव एक नवी रचना जालां. पयलीं हांव धर्म करतालों. मे बी हांव क्रिस्ता घरान जल्मलां. ल्हान आसलो तेन्ना म्हाका बॅप्टिजम दिला. हांव सजमतां, आतां हांव जेजूक वळखतां. कितलीं वर्सां हांवें नातालांची परब केल्या, कितलीं वर्सां पातकांची परब केल्या. हांव जाणा हांव क्रिस्तांव म्हणून, हांव इगोर्जेक वेता म्हणून, पूण खरें म्हणल्यार म्हाका ज्या देवान रोचला ती येवजण म्हाका आजून कळ्ळ्या काय. हांव म्हाका विचारतां, आमकां एक एकल्याक त्या देवाची येवजण कितें आसा ती. जेन्ना आमकां येवजण कळटा तेन्ना आमचें कितें कोत्ता तें सदांच बरें जातलें. कित्याक आतां आमी कितें कोत्तात? उदाहरण, समजा म्हजो एक फोन आसा. हो फोन फकत सॅमसंगा भाशेन काम कोत्ता. हो फोन एप्पला फोना भाशेन काम करूंक जायना. म्हाका देवान रोचला म्हजेच भाशेन करपाक. म्हज्या दुसऱ्या प्रिचरा कोडे पळोवंक जायना. लोक कितें म्हणटा तो प्रिचर असो करता, प्रिचर तसो करता, तो मातसो बरो आसा, वय तो करता, कित्याक ताका देवान सांगला ते भाशेन. हांव सांगता म्हजे स्टायलीन,
कित्याक म्हाका येवजिला ते पोरमोणे, म्हाका सांगला ते पोरमोणे. म्हजी जी मिनिस्ट्री आसा फकत जी सांडलेली मेंढरां आसा ताचे पासत पावपाक. जो कोण देवाचे उतर जाणो शिंकलोलो आसा तो म्हजे कडेन येवपाची गरज ना. समजा म्हज्या जिवितांत कोण देव धाडटलो तो फकत धाडटलो कोणाक जो कोणाक समजणी ना. जी समजणी म्हाका मेवल्या ती समजणी तांकां मेवंक. आतां तांकां येवजण कळटली आनी आतां ती म्हाका आयकुपाची गरज ना. म्हजे कडेन येवपाची गरज ना. फकत जी येवजण देवान तुमकां दिल्या ती येवजणे प्रमाणे काम करपाक. कित्याक समजात तुका जी देवाची येवजण आसा ती तुका माहिती आसा. तुका कळ्ळें तें आतां तुका कोणाचीच गरज आयकोपाक. आतां तुका फकत देवाच्या उतरा प्रमाणे पावपाक जेजू कडेन पावपाक. बापा हांव तुका आर्गां दितां. तुवें म्हाका सोजमणी दिल्ली. आतां म्हाका फकत एकूच काम करूंक जाय. म्हाका ही 10 कामां करपाची गरज ना. आतां आमकां सोजमणी ना म्हणून आमी कितें कोत्ता? हें करता तें करता आनी आमी सोजमता पळय आमी कितलें बरें काम करता. हांव शिकयता, जेवण दिता, रांदता, इगोर्जेक वेता, कोमयाव दिता, देवाचें उतर परगट्टा. हांव खूब वस्तू कोत्ता. मागीर हांव म्हणटा सायबा पळय म्हाका कितले टायटल म्हजे वाडल्या. खूब वस्तू कोत्ता. कितलो लोक म्हाका वळखता आनी हांव सोजमता हांव इतलें काम कोत्ता म्हणून देव म्हजेर एकदम खोशी आसा. पूण भाव भयणीनो, देवान तुका फकत एका कामा पासत रोचला आनी तें एक काम तुजें काळीज आनी मन घालूंक तें करीत जाल्यार आतां देवाची येवजण पूर्ण कंप्लीट करताय. आमी सदांच आमेन. सिस्टर स्कॉलॅस्टिका पोत्तून मातशें जे आतांच म्हणलें तें पोत्तून म्हण पळया. मातशें पोत्तून म्हण तें प्लीज. ओके ब्रदर. देव म्हजेर एकदम खोशी आसा. पूण भाव भयणीनो, देवान तुका फकत एक कामा पासत रोचला आनी तें एक काम तुजें काळीज आनी मन घालून तें करीत जाल्यार आतां देवाची येवजण पूर्ण कंप्लीट करताय. आमी सदांच उठ्ठा आनी चिंता आयज कितें करुया? तें बिरयानी ओ शीत करुया तें. आमी रांदपाक जायतो प्लॅन करतात. पूण जे दिसा म्हाका सोजमणी मेळटा आयज म्हाका खावपाची तितली चोत्राय ना. देवान म्हाका कितें सांगलां आयज रांदिनाका. देवान म्हाका सांगलां तूं वच आनी त्या शेजाऱ्यांगेर वच आनी थंय देवाचें उतर परगट कर. पूण आमी म्हणटा सायबा तूं आनी कितें सांगता परगट कर म्हणून? म्हाका रांदूंक जाय, म्हाका मार्केटान वचूंक जाय. मागीर देव म्हणटा आरे बाबा शेजाऱ्यांगेर वच आनी थिंगा देवाचें उतर दी. थंयसर तुका जेवण मेळटलें. आनी आतां कोण वेतलो देवाचें उतर दिवंक? देवान इतलें सोंपें केलां. भाव एक उदाहरण दिता. देव आमचें सगळें सोंपें करूंक सोदता पूण आमी आमचेंच सगळें घेवन भोंवतात. तूं देवाचें उतर परगट कर. थंय देवान कोणाक पूण दवरला. जेन्ना तूं परगट कोत्ताय आनी तूं म्हणटाय ह्या दिसांनी पावस येवपाचो आसा, म्हज्या घराक कितें त्रास आसा. कोण येता ब्रादराक म्हणटा त्रास आसा तुका
हांव तें काम कोत्ता. फाल्यां येवन अरे तू कोत्ताय रे, यो रे कोर मोजें. तो म्हणटा ब्रदर तुवें आमकां कितलें उतर शिकयलां. हांव तुजें कितें घेतलो. तुवें आमचे कडल्यान कितें घेतलां. म्हजे भाव भयणीनो, जेन्ना आमी देवाची येवजण कोत्ता देव आमकां तें एकदम सोंपें कोत्ता. पूण जेन्ना आमी तें उतर आयकता आनी आमी तें कोत्ता, आतां कितल्या लोकांक थंयसर फायदो जाता. म्हज्या घरा बसून कितलें रांदूंक जातलें आसलें. हांव फकत तुका उदाहरण दितां. भाव म्हणना तुमी फकत जेवपाचें काम कोर ओ देवाचें उतर परगट करपाक वचात. हांव तें म्हणना. हांव फकत तुमकां सजमणी दिवंक सोदतां. जेन्ना आमी देवाची येवजणे प्रमाणे चलता, आयज तुका देवाचें उतर परगट करपाक देव दिना. देव म्हणटा तूं ऑफिसान बस. तूं सदां ऑफिसान वेता. तूं थंयसर बस. तूं थिंगा कामाक लागलोय. पवित्र आत्मो म्हणटा आयज तुका सांगता हो तुजो तुजे बरोबर काम करता तो कितें तरी ताका प्रॉब्लेम आसा. कितें पूण ताचे फॅमिलीन ताचे जिवितान कोण पूण बरो ना. हांव तुका सांगता वच थंय आनी ताका मेळ. ताका फकत विचार कसो आसा तो तुका सांगतलो. कितें तुका सांगोंक हें तें भुरगीं बरीं ना, बायल अशी आसा. आतां पवित्र आत्मो तुका म्हणटा आतां कळलें तुका कित्याक धाडला तो. ताका प्रॉब्लेम आसा. आतां तूं कितें कोत्तलोय भियेनाका. तुज्या पासत हांव मागणें कोत्तां. तुका म्हजें शर्ट दिता. तूं म्हजें शर्ट घाल आनी घरा वच. भाव आमकां विचारता जेन्ना पवित्र आत्मो आमकां धाडटा थंयसर तो धाडटा ताची येवजण त्या भावाक ओ ते भयणीक आपल्या राज्यांत आमंत्रण दिवपाक. आनी तुजे वरवीं तूं कामाचेर आसाय पूण तुका ब्रेक टायम दिला. पवित्र आत्मो म्हणटा हांवें ताका तयार केला तुज्या पासत. तूं वच थंयसर आनी फकत हांव कितें सांगता तें सांग. कित्याक हांव तुजे भितर आसा. हांव तुजे कडेन उलयतां तेंच सांग आनी खोबऱ्यो सांगिनाका. फकत म्हजी खबर सांग आनी पळय भाव भयणीनो, जेन्ना तो आयकता ताचे जे हुस्के आसले, सगळी जी काळजी आसली, सगळें जें ताच्या मना ती दुस्पट आसली ती आतां शांती येता. बरे भाशेन सजमणी मेळटा. तुजो तो क्रिस्तांव वो हिंदू तो हांव नकळो मुस्लीम आसत. पूण त्या वेळार जेन्ना पवित्र आत्मो सांगता तुज्या उतरा वरवीं तूं आतां उलयता. तूं आतां ताका सजमणी दिवन जेजूच्या राज्यांत आमंत्रण दिताय. आनी भाव भयणीनो, देवाक जाय कोणूच सांडलेलो नाका. ताका सगळ्यांचें तारण जाय. पूण जेन्ना आमकां देवाची येवजण मेळटा, कळोन येता ल्हान ल्हान वस्तूंनी जेन्ना आमी विस्वाशी रावता, देव आमकां ताच्या राज्यांत प्रमोशन दीत वेता. ना तर आमी थंयच आसा. कोणाच्यान शर्ट दिवपाक, पॅन्ट दिवपाक, कोणाचें जेवण दिवपाक तितलेंच आमचें उरता. पूण हे ल्हान ल्हान विस्वाशी रावता ताचें प्रमोशन सदांच जातलें. देव ताका आनीक लोक हाडटलो. नांव लोकांक कळटलें
एकल्यांक दुसऱ्याक सांगले, दुसऱ्यान आनीक 8 जाणांक सांगले आणि देवाची राजवडकी वाडत वेता आणि आमचे प्रमोशन जायत वेता. भावाची बेरेस्तारा क्लास असता. कालच्या बेरेस्तारा दीस सिस्टर मारियाची मिस्टेक जाली. सिस्टरीन इन्व्हिटेशन धाडले जुलायाचे इन्व्हिटेशनान म्हणटा क्लास जातली 6 वरांचेर सांजेच्या आणि भाव थंय पळयता आणि मेसेज धाडटा. लोक भावाक प्रायव्हेट मेसेज धाडटा. आयज क्लास ना? भावान म्हटले डोंट वरी, अर्द्या वरान आमी कॉमेस करूया. ब्रदर सिस्टर मारियाक मेसेज धाडटा. ती आपली आनीक कामांक बुडल्या. आता पवित्र आत्मो भावाशी उलयता आणि ताका म्हणटा एकली सिस्टर आसत जाल्यार क्लास कॅन्सील करिनाका. कित्याक जेजू म्हणटा 100 मेंढरे आसत जाल्यार आणि तातूंतलो एकलो मेंढरो सांडलो जाल्यार तो गोवली 99 मेंढऱ्यांक सोडटा आणि एकल्या मेंढऱ्याक सोदूंक वेता. तेच भाशेन भावा भयणीनो, जेन्ना देवान आपली येवजणे प्रमाणे कितें काम दिलां, ह्यो ल्हान ल्हान वस्तूंनी आमकां विश्वासी रावता. देव आमचे काळीज पळयता. तो पळयता आमचो इतलो मोग ताका कोणूच नको, पूण तो जाणो. ताच्यान पळोवंक जाता सगळें. जेन्ना तो पळयता खरेंच आमी ताच्या उतराक विश्वासी तो पळयता आणि आता आमचे प्रमोशन करता. आमी सजमता प्रमोशन म्हणजे कितें? समजा म्हाका 1000 रुपया मेळटाले. आमचे प्रमोशन म्हणजे कितें? फकत दुडू आयले म्हाका फुकट जेवण, हे आमचे प्रमोशन. प्रमोशन म्हणजे कितें तूं जाणय? Your area of influence is increasing. कित्याक तूं ल्हान वस्तूंनी तूं विश्वासी. देव तुका आता ट्रस्ट कोत्ता. कित्याक तुज्यान आता कितल्या आत्म्यांक शिकूंक दिवंक जाता आणि आपल्या राज्यांत आमंत्रण दिवंक जाता. देवा एक आत्मोपासून वालोराचो भावान न्यू क्रिएशनान शिकून दितालो. भावाक एक बरें रेव्होल्यूशन दिलें पवित्र आत्म्यान, जो म्हणोंक लागलो जॉन 3:16 देवान आमचो इतलो मोग केलो, ताणे आपल्या एकल्याच पुताक संवसारान धाडलो. आमचो इबाड जायना जावंक, पूण तारण जावपाक. हांवें हें उतर कितले फावटी आयकलां. जे दिसा म्हाका ही समजणी मेवता की जेजू म्हजेच पासत मेलो. जेजू ह्या संवसारांत फकत म्हजे पासत आयलो. संवसारा पासत आयलो. समजा हांव एकलोच आसलो जाल्यार संवसारान येतलो आसलो, कित्याक तो आमचो इतलो मोग कोत्ता. आणि जे दिसा बाबाक सजमणी मेळटा, आतां एफेसकारांक 1:4 म्हणटा ताणे हो संवसार जोडचे आदी जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमकां वेचून काडल्या. जेन्ना म्हाका कळटा देव म्हजो इतलो मोग करता, तो म्हजे पासत आयलो, म्हाका वेचून काडला, तो म्हजे पासत मेलो, आतां म्हजो जबाब कितें जावन आसा? भाव एक उदाहरण दिता. एक चेडो आनी चेडू आसली. चेडू म्हणटा म्हाका आईस्क्रीम बरी लागता. बटरस्कॉच तुमी कितें सजमता?
तो चॉकलेट आईस्क्रीम दितलो, बटरस्कॉच कित्याक तो जाणा ती ताका बरी लागता म्हणून, कित्याक तो खरेंच ताचो मोग कोत्ता. तेच भाशेन जेन्ना आमकां सजमणी मेवता, देवान आमचे पासत कितें केलां, ताणें आपलो जीव दिला, ताणें आमचें तारण केलां, आमकां एक स्वर्ग उक्तो केला, सगळें बरें केलां, इतलो आमचो मोग करता तो, पिश्या भाशेन तो आमचो मोग कोत्ता. आतां म्हाका ही सजमणी मेळटा, आतां हांव कितें कोत्तलो? ओ ताचे येवजणे प्रमाणे हांव कोत्तलो, ताचे येवजणे प्रमाणे आनी ताची येवजण मेवच्या खातीर हांव ताचें उतर शिकतलो, हांव टायम काडटलो, हांव ती समजणी घेतलो, ल्हान ल्हान वस्तूंनी हांव विस्वाशी रावतलो, आनी जेन्ना हांव विस्वाशी रावतां, देव म्हाका रस्ते उक्ते कोत्ता, आनी तो म्हाका हे वाटेर व्हरता, जे वाटेर तो म्हाका ताची येवजण समजणी दिता, तो म्हाका पळीत कोत्ता, कळोन हाडटा ताची येवजण कितें ती. आतां जें कितें सगळें 10 वस्तू कोत्ताले, ते 10 वस्तू हांव बंद कोत्ता. जें ताणें म्हाका एक काम सांगलां तें हांव कोत्ता. आतां समजात 10 वर्सां ही ताची येवजण, 10 वर्सां उपरांत तो म्हणटा आतां पुरो, पयलो तूं साश्टी वेतलो, आतां परतून ये, बार्देजान ये. आतां तो म्हाका म्हणटा करपाचे दुसरे कोडे दिला, आतां तूं मातसो कलकत्ता वच. जेन्ना हांव ताचे येवजणे प्रमाणे चलता, तो पवित्र आत्मो म्हाका सांगता, हांव आतां म्हाका हाणें आपयला, ताणें आपयला, म्हाका थंय वचोंक जाय, म्हाका करूंक जाय, हांव करिना. जो म्हाका पवित्र आत्मो सांगता ताचे येवजणे प्रमाणे जें कितें म्हाका तयार केलां, ते येवजणे प्रमाणे हांव करतां, आनी म्हाका आजुनूय सजमणी मेवना जाल्यार जे जाग्यार आसा थंयच रावतां, कित्याक ताणें म्हाका सांगलां जे जाग्यार आसा थंय राव. हांव तुका जे जाग्यार तुका धाडूंक सोदतां आजुनूय तयार जावंक ना, हांव तयारी कोत्तां, तितले म्हणसर तूं हांगाच राव, आनी जें तुका सांगलां तें कर. तूं तें काम तो करता म्हणून हो करता म्हणून गरज ना, तुका करपाक जें तुका सांगलां तेंच कर. ह्या वेळार म्हजी येवजण जावन आसा, हांगा रावून ह्या कामाचेर राव, ह्या कंपनीन रावन हांगा रावून जें हांवें तुका सांगलां तें करपाक. जें म्हजें तें काम जातलें, तो म्हणटलो टायम जालो तुजो, आतां म्हजे पासत काम कर, हांगा वच, थंय वच. पवित्र आत्मो म्हाका सगळे कडेन धाडटा, म्हाका गाम सोडपाची गरज ना, कित्याक हांव ताची येवजण करतां. सगळें जें म्हाका ताची येवजण कंप्लीट करूंक जाय, ताणें म्हाका सगळें तयार करून दवरलां, म्हाका कसलेंच हुस्कें ना. देव इतलो मोगाल, पूण आमकां धर्मा वरवीं आमी कितले कॉम्प्लिकेटेड आमी धर्म घेवन सगळें सामकें घुस्पायलां. अरे मिसाक वचोंक ना, आयज देवाचें उतर आयकोंक ना, जो भाव बुधवारा दीस शिकयता तें म्हाका चुकलां. आतां मुवी पळयता, पळय मुवी,
सुसेगाद पळय मुवी ताच्या उपरांत ये आनी ही जी शिकवण आसा ती युट्यूबाचेर आसा. देव तुका म्हणोना ये हांगाच ये हांगा रावलोय जाल्यार आनी तुझे मन आसा ते पिक्चराचेर आसा बरें जाल्यार ते फ्रेंडा बरी वच आनी मागीर आयल्या उपरांत शांतीपणीन आनी देवाचें उत्तर आयक, कित्याक आमचो देव जबरदस्ती करिना. ताका जाय आपली भुरगीं एक मोगान चलपाक. जें तो सांगता, जें तें आमकां डायरेक्शन दिता ते प्रमाणे चलपाक जितली त्या मोगाची आमकां समजणी मेळटा तितली आमी फुडें जायत वेता, तितलें आमचें प्रमोशन जायत वेता. जेरमिया 29:11 सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमचे विशीं म्हजे मनान आसा ती येवजण हांव जाणो. ती येवजण म्हणल्यार शांती दिवपाची. तुमी केन्ना आयकलां, बाबा म्हाका मातशी शांती दी, इल्लो सुसेग जाय. आमी केन्ना चिंता तशें हांव विचारतां तुमकां. केन्ना अशीं आमची उतरां तोंडांतलीं सुटल्या? अरे कामाक गेलो तो, सायबा म्हाका कितले त्रास कोत्ता, पूण म्हाका दुडू जाय न्ही, करचेंच पडटा. कितें करूं ब्रदर, पयशे जाय, कशें घर चलतलें. जेन्ना आमी देवाची येवजण कोत्ता आमी फकत दुडवांक लागून काम करिना, कित्याक जेन्ना आमी देवाचें काम कोत्ता देव आमकां कितें दितलो, शांती दितलो. जेन्ना आमी संवसारांत आसा देवाची येवजण कोत्ता, पयलीं जें फळ मेळटलें कितें करीत जाल्यार आमकां पयलीं आसतली शांती. आमी कितलेंय काम करूं, इल्लें करूं, चड करूं, कितलें काम करूं, पूण आमच्यान खूब करूंक जाता, पूण आमची शांती पिड्यार जाली जाल्यार आमची सगली कूड, आमचें मन कुडके आसतले. शांती आसत जाल्यार आमच्यान सकाळीं ते रात काम करूंक जाता, आमच्यान कामाक वचोंक जाता, घरा येवंक जाता, आमच्यान सगळें करूंक जाता, कित्याक आमी देवाची येवजण कोत्ता. जेजू ह्या संवसारांत कित्याक आयलो? तो जावन आसा राजा शांतीचो. राजा शांतीचो म्हणजे कितें? खंयची शांती? ही शांती मनशान आनी देवा कडसून आमी कितें सजमता, आमच्यान कितें करूंक जाता, ती शांती म्हूण ना. ही शांती न्हय. तूं म्हजी येवजण कोत्ताय. म्हजी येवजण म्हणल्यार शांती दिवपाची. आनी जेन्ना ही शांती आसा देवाची म्हज्या जिवितांत, ही शांती फकत म्हाका मेवता पवित्र आत्म्या उदेशी. पवित्र आत्मो ना जाल्यार हांव खरेंच एक नवी रचना जावंक ना, जाल्यार फकत धर्म करता जाल्यार आमकां केन्नाच देवाची शांती आसची ना. ज्या दिसा म्हाका देवाची येवजण कळटा, जेन्ना हांव जेजूक हांव दोनी आनी सोमी मानता, तेन्ना जेजू वरवीं म्हाका देवान विचून काडला. पूण पयलो म्हाका जेजू जाय. जेजू म्हणटकूच म्हाका पवित्र आत्मो मेळटा आनी पवित्र आत्मो म्हाका देवाची शांती दिता. देवाची शांती म्हजे कडेन आसतकूच आतां देवान ते शांतीन ताची येवजण म्हाका पळोवंक जाता. म्हाका कळटा ती येवजण आतां म्हाका फकत सांगलां तें तितलेंच करूंक जाय. हांव आतां कसलेच टेन्शनान ना, हुस्क्यान ना,
एक काम म्हाका सांगला ते हांव करता. देवाची येवजण कंप्लीट करता. जे दिसा देवान म्हाका सांगला तू ह्या जाग्यार वच, भाव म्हणून ना, त्या जाग्यार सगळें बरें आसतले. पूण देवाची येवजण जाल्यार तू एका जाग्यार वेता, थंय दुस्पूट आसा, पूण देवाची येवजण आसा. तू त्या जाग्यार वच म्हणून देवान सगळें तयार करून दवरला. फकत जे सांगता ते कर. सगळे रेडी जे आसा थंयसर ते सगळे बदलतले. कित्याक तू आसाय त्या जाग्यार देवाची येवजण करूंक. कितले पावटी आमी सजमता, सायबा म्हाका असली सर्वीस दी. सगळे जे आसा ते आंज बोडवे आसा ते म्हाका जाग्यार घाल. Praise God. कितले पावटी आमी सजमता, शांती चड उरला म्हणल्यार बाबा, चड उरला वय स्कॉलास्टिका. वय सिस्टर, बंद केल्या जायते बरं दिसता म्हाका. जायते काम केलें तुवें. वय जायते हा सिस्टर ते. होय ना, हिंगा बंद केल्या बरं दिसता म्हाका. रायट? ओके सिस्टर. Yeah. ते खूप हा. Yeah, lot of work you did. Praise Jesus. सारखे उतरान उतर घाले. Praise God. Praise Praise God. God. Wow. Hi, Efren. Thank you. Eklastika. Thank you very Escolastica. much. Thank you very much. पण हांव कितें म्हणटा, तुजी रिकॅप सारकी वर्ड टू वर्ड जाली. एकदम तुवें खूप त्रास घेतले and you made the talk. आता सारकी फुल टॉक पोत्तून दिली. Praise God. Thank you very much for that. Very beautiful recap. आता फक्त रिकॅप सांगना. It was complete talk. पण आयकोंक ना जाल्यार पोत्तून आयकोंक मेवले तुका. Praise God. शर्टूय घालपाक मेवले. Yes. Awesome. Praise Wow. God. Thank you Lot so of much. work. Thank you, JESUK. Escolastica. Yes. And thank you so much. देव बरें करून चड आनी चड बाय कितलो वावर करचो पडटा. Yes. टॉक आयकोन बरोवन तो सांगपाक खूब एफर्ट घेता. आनी खरेंच आमकां जेजूचो मोग आसा जाल्यार हे भयणीन इतलो टायम काडून आख्या सुमारान टायम काडून ते बरोवन आयकोन आनी वर्ड टू वर्ड बरोवन ताका की म्हणटा म्हणटा खरेंच म्हणटा देवाचो मोग हा. आर्गान जेजू. Amen. Arkan देव Praise बरें God, करून brother. बाय स्कॉलस्टिका. Praise थँक God. यू सो मच. थँक यू सो मच. Praise God. Praise आता God. ही म्हजी भयण जेन्ना उलयताली हांव आयकतालो टॉक आनी म्हजोच टॉक आयकतालो. खरें म्हणल्यार हांव तुमकां सांगता हांव म्हजोच टॉक आयकतालो. आनी भाव भयणीनो खरें म्हणल्यार तुमकां हांव एक सांगता. जेन्ना हांव तो टॉक आयकतालो पवित्र आत्मो म्हजे कडेन उलयतालो आनी म्हणटालो ही आमची सगळीं जी भाव भयणां आसात तांच्यांनी देवाचें उतर सांगूंक जाता. होय की ना? होय होय जाता brother. तुमकां आमच्यान जाता. एक एकल्यान देवाचें उतर आयकूंक जाता. आमी होय. देवाचें उतर म्हणूंक जाता. कॅन बी एक्सप्लेन द वर्ड. Yes. बरें ऐकात हांव तुमकां जेन्ना हांव म्हजो आमची बाय आसपास तिका रिकॅप करताली तेन्ना पवित्र आत्मो म्हजे कडेन उलयतालो आनी हांव पवित्र आत्म्या कडेन उलयतां तिजें आयकतां आनी पवित्र आत्मो म्हणटा जेन्ना आमी जी एक नोई रोचना जाल्यार आमचे कडेन पवित्र आत्मो आसा आमच्यान 2 भासाच्या लोकां कडेन उलोवंक जाता. आयकतात तुमी? होय. जेन्ना एक नोई रोचना जाता आनी म्हजे कडेन आतां पवित्र आत्मो आहा म्हजें तारण जालां तेन्ना म्हज्यान 2 भाशेच्या लोकां कडेन उलोवंक जाता. एक भावार्थी मदें इगोर्स दिस इज द चर्च. जेन्ना भावार्थी मेवतात तेन्ना आमी सगळीं आमचे कडेन आमी एक नोई रोचना जाली आमचे कडेन पवित्र आत्मो आहा आनी हो पवित्र आत्मो आमकां शिकयता. आमी समजता की एक प्रिचर येता म्हणून कोण आमचो हांव येता शिकयता बाय मारिया शिकयता कोण शिकयता म्हणून वय आमकां मेवता चान्स ते देवाचें उतर शिकोवपाक. पूण खरें म्हणल्यार आमचो गुरुजी कोण? पवित्र आत्मो. पवित्र आत्मो. आनी जेन्ना आमचें तारण जालां आमकां आमी एक नोई रोचना जाल्यार पवित्र आत्मो आमचे भितर येयला तेन्ना आमचो गुरुजी जावन आसा पवित्र आत्मो. म्हणजे
बुधवाराच्या बुधवारा फकत म्हाका शिकोवपाची गरज ना, आमच्यान एक एकल्यान शिकूंक जाता. आतां समजा तुमकां गरज ना 30 मिनटां 1 वर 2 वरां उलोवपाची गरज ना, तुमच्यान 15 मिनटां उलोवंक जाता. आमचे पाद्री जेन्ना मिस करतात तेन्ना आपलो शेनो कितलो वेळ सांगतात, 15 मिनटां 20 मिनटां. आमच्यान 15-20 मिनटांनी एक एकल्यान आमी बुधवाराच्या बुधवार आमकां एक एकल्याक चान्स मेळता कसलो टॉपिक आनी ते देवाचें उतर सांगपाक. आमच्यान जायना सांगपाक जाता ब्रदर, ऑसम जाता. आनी जेन्ना आमी जी आमचे कडेन देवाचें उतर आहा, पवित्र आत्मा आमी जेन्ना 15-20 मिनटां कॉमेस करता, आतां आमकां कॉन्फिडन्स येता. आतां आमच्यान दुसऱ्यांक ही देवाची खबर सांगूंक जाता. आतां दुसरे भाशेचो लोक जो आसा भाव भयणीनो, जो भावार्थी न्हय, जेन्ना आमचे कडेन आमचे तारण जाता, आमचे कडेन पवित्र आत्मा आसा, आमी दोन भाशेच्या लोकां कडेन उलयता. एक भावार्थी कडेन वरता, दॅट इज द चर्च. एक पाद्री शिकयता, प्रिचर शिकयता, एक प्रेगोदोर येता, एक रितीन करता. आतां आमी हे भाशेन करता. म्हाका चान्स मेळटा, बाय मारिया म्हाका चान्स दिता, केन्ना ती आपली शिकयता, कोण दुसरी शिकयता. आनी आमच्यान दुसरे भाशेच्या लोकां कडेन उलोवंक जाता, जो लोक आजून जेजूक वळखना, जी भावार्थी न्हय. आनी जेन्ना आमचे कडेन पवित्र आत्मा आसा आनी आमचें तरण जालां आनी आमी तोंड उक्तें करून ताका सजमणी दिता, आतां आमी ताका खंयसर आमंत्रण दिता. आमी कितें आमंत्रण दिता ताका? आमच्या इगर्जेन आमंत्रण दिता. ही जमा जी जाता तांकां आमंत्रण दिता, कित्याक आतां ताका पवित्र आत्मा आसा. जे आमी शिकयतात तांकां सजमणी मेळटा, कित्याक पवित्र आत्मा जो भितर आसा ती आतां सोंपें करता आनी तांकां सजमणी दिता. तर भाव भयणीनो, आमी आयजतान प्रॅक्टीस करीत जाल्यार आतां ह्या जाग्यार आमी बुधवाराच्या बुधवारा येता. जेन्ना आमकां बाय मारिया कोण आमकां सांगता, तुमी मातशें प्रॅक्टीस ट्रेनिंग करा, प्रेपरेशन करा, 15-20 मिनटांची एक शिकवण दियात तुमी. कोण फुडें येतलो बुधवाराच्या बुधवारा 15-20 मिनटांची शिकवण दिवपाक? आमी विचारता. बाय मारिया हांगा आहा आनी पवित्र आत्मा म्हाका विचारता, एक एकल्याक हांगा ह्या जाग्यार ते करूंक जाता. आनी जेन्ना तुमी 15-20 मिनटांची शिकवण दितात, ताका तयारी करची पडटा. पवित्र आत्म्याच्या सांगाता ती तयारी करची पडटा. पवित्र आत्मा कितें सांगू हांव, म्हजी गोवाय घालता, हे म्हाका देवाचें उतर एकदम बरें लागलें, इतली म्हयने हांव देवाचें उतर आयकता. आतां हांव खूब प्रिचरा कडेन वता, ब्रदर जॉन्सना कडेन, ब्रदर टॉमी कडेन, ब्रदर लॉसना कडेन, विन्संटा कडेन, मारिया कडेन, ह्या भयणी कडेन, सगळे प्रिचरा कडेन. पूण पवित्र आत्मा ह्या वेळार तूं म्हाका कितें सांगूंक सोदताय? कसली जावन आसा तुजी येवजण? म्हाका तें देवाचें उतर शिकोवप, हें म्हाका सांगपाक मातसो आदार दी. जेन्ना तूं मागणें कोत्ताय पवित्र आत्म्याक, तुका आतां 15-20 मिनटां ती तयारी करूंक दिता आनी तुज्यान हांगा येवंक जाता. आनी ते हांव म्हणना की हांव तुमकां शिकोवचो ना, हांव तुमकां शिकयतलो सुमार 30 मिनटां 40 मिनटां, पूण तुमच्यान एक 15-20 मिनटांची शिकवण कॉमेस करूंक जाता. आनी जेन्ना पवित्र आत्म्या उदेशी तुमी वाडत वेतात, आतां आमची बाय मारिया म्हणटली, तूं बाबा बस, तूं आतां आयक, तूं स्टुडंट जा, आतां तांकां आख्खी क्लास घेवन आमी आतां आमचें प्रमोशन जायत वेता. शिकवण दिता, वय की ना? वय ब्रदर, वय. कोणाक बरी खबर दिना, तुमी म्हणटा आमी आयकता बरें आहा, तूं शिकय. आमकां चान्स नाका बाबा. हांव विचारता कोणाक चान्स जाय? ह्या वेळार पवित्र आत्मा आहा, ताणेंच म्हाका सांगलें हें सांगपाक. कोण फुडें सरतलो आतां शिकून दिवपाक? चड अर्दें वर 2 वरां दिवपाची ना, 15-20 मिनटां. कोण फुडल्या बुधवार दीस तयार जाता शिकून दिवपाक 15-20 मिनटांची? थँक यू. पळय पवित्र सारकें सांगता. कोणाक तरी येवजण आहा, कोण म्हणटा आमचो ब्रदर जोश चिंता केन्ना म्हाका चान्स मेळटलो, आनी पवित्र आत्मा तें ताच्या जिवितान घालता. आनी जेन्ना विचारता तो म्हणटा हांव दिता. गॉड ब्लेस यू ब्रदर जो. मातसो फुडें ये, कॅमेरा फुडें ये. जेन्ना तुवें पवित्र आत्म्याचो आवाज आयकलो आनी हांवें तुका सांगलें, तेन्ना तुवें तें कन्फर्म केलें. प्रेज गॉड. आनी आमचो जातकच तुम्ही आतांच तयारी करा. आतां म्हाका दिसता आमची सिस्टर मारिया एक रोल कॉल घेतली, मातशी लिस्ट फाल्यां वेनसडे फुडल्या वेनसडे सगळी तयार जा देवाचें शिकोवपाक. शिकयतना
आमची तयारी जातली आणि जेन्ना आमची तयारी जातली आता आम्ही वाढत वेतली आमची किती म्हणतात ते म्हणे हांवूय वाडटा आय ऑल्सो ग्रो जेन्ना हांव शिकता ते आनी हांव प्रेपरेशन करता तेन्ना हांवूय वाडून वता तर तुम्ही पवित्र आत्म्या सांगाता आनी पवित्र आत्म्या उदेशी हे फुडें सरात तर आयज फुडल्या बुधवार दीस आमचो ब्रदर जो शिकयता तुका फुडें मातशें 15 करूंक जाय जाल्यार नो प्रॉब्लम हांव त्याच्या उपरांत जेरेमाया 29:11, 12, 13 खूब शिकोवपाचें आहा ते मागीर हांव फुडें करतलो पूण तूं आतां एटलीस्ट 15-20 मिनिट्स कमी कर आनी ह्या क्लासीन आतां आमी बंद करुया आनी तेच्या उपरांत तुमी सगळीं तुमची नांवां दियात कोणाक शिकोवंक जाय जाल्यार खरेंच भाव भयणीनो तुम्ही जेन्ना पवित्र आत्म्याक आयकतात जे आमच्या ब्रदर जीवन सांगले जेन्ना आमी ओबे करता पवित्र आत्म्या जो आवाज आयता भितर तेन्नाच की आमचो संबंध घट जायत येता आनी आतां आमचे प्रमोशन जाता जेजूच्या राजा होय की ना Yes, praise God. My sister said, I am the chef. Don't worry, brother. One day you'll get biryani, other day you'll get shakuti, then you'll get sarpatel. You. Praise God. Praise Jesus. Praise Jesus. Praise Jesus. Bye, Avila. Sister. Closing prayer Korea, bye. Praise God. Praise God. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याची नावे आमेन. स्वर्गीच्या बापा पुता आणि पवित्र आत्म्या आयज हो दीस बरो फावो केल्ल्या पासत आमी सगळीं एकठांय जालोली भाव भयणी तुका आर्गां दिता एक गोडे तूं आमकां राखताय आनी सांबाळताय ते पासत हांव तुका वाखाणटा बापा जेजू तूं जावन आसा शांतीचो कुंवर तुजें उतर आयकून आमी आमचें जिवीत बोलदूंक आनी तुका जाय ते भाशेन चलूंक तूं आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर बापा तूं जावन आसा आमचो राजा सोमी आनी दोनी बापा हे मागणें हांव कोत्ता सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन Amen. Amen. Amen.